तितून आमी डम्प्स फायनलायज केला त्या प्रमाणे तांचो रेट अजून डिसायड जावंक ना. वी आर डिस्कसींग दॅट. एकदा तो फायनलायज जालो काय आमी जे अर्सवायल लीज होल्डर्स आसा पळय न्ही हांकां जाता तितके बेगीन एक तेजें डिसायड करून म्हणजे ॲट प्रेझेंट एक्चुअल प्रायस कितें ही एक्चुअल प्रायस जेन्ना ठरली म्हणजे मार्केट प्रायस कितें आसा ती ठरल्या उपरांत आमी अर्सवायल लीज होल्डराच्या खातीर बेगिनात बेगीन डम्प्स जे आसा पळय न्ही हे डिसिजन घेता आनी दिता सो दॅट म्हाज्या अंदाजान स्पीकर सर विदीन अ मंथ आमी हे डिसिजन घेवपाक शकतले आनी ते आमी चालू करता. नेक्स्ट ही जेन आमचो जे गव्हर्मेंटात ऑक्शन करपाक जाय बाकीचे सगळे डम्प्स जे आसा पळय न्ही ताजेर डिसिजन 1-2 म्हयन्यांनी जातली. बट डम्प पॉलिसीच्या उपरांत एक्सपोर्ट करपाक 1 म्हयन्या उपरांत म्हणजे तांकां चार्ज जो डम्पाचो मेळपाक जाय तो आमी दिवपाक शकतले. स्पीकर सर एकूच म्हणजे इतलेंच सांगपाक जाय ऑनरेबल सीएमाक आमी पयलींच 2012तल्यान आमच्या बेल्टाचे लोक त्रासान पडलेले आसा आनी अनफॉर्च्युनेटली 2024 जाले. स्पीकर सर हांव ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करता जी पॉलिसी केल्या तेजेर हांव कांय उलयना पूण म्हाका दिसता पॉलिसी फाल्यां चॅलेंज जावंक शकता सुप्रीम कोर्टान वचूंक शकता. एक ओपन पॉलिसीज कर स्पीकर सर जेंकां मायनिंगेन जेन्ना सुप्रीम कोर्टान डिसायड केल्लें की ओवर काडलेलो आनी तो दवरलेलो एक्सट्रॅक्शन कोस्ट जो कॉस्ट आसा ₹250 ते मनशाक दिवपाचो आनी जो हायेस्ट ऑक्शन दिता तो एक्सपोर्ट जावपाचो आनी ते IBM रेटीन जेन्ना इनवॉयसींग जाता ते भशेन आमकां रॉयल्टी मेळटले बाकीचे DMA बाकीचे सगळ्यो गोश्टी मेळटल्यो. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा सीएमाक ऑनरेबल सीएमाक एज मायन्स मिनिस्टर की ह्यो सगळ्यो गोश्टी बऱ्यो आसा स्पीकर सर पूण म्हाका दिसता एक्सट्रॅक्शन जेणे कोणें क्लेम केला आमी काडलेलो तांकां ₹250 दिवपाचे एज पर सुप्रीम कोर्ट की हे कॉस्ट ऑफ एक्सट्रॅक्शन आनी बाकीच्यो ऑक्शन करपाचे जे कोण हायेस्ट बिडर दितात तांकां काडपाक परमिशन दिवपाचें. कित्याक खूब वर्सां जाले मंदोवी जुवारीन नदयेन म्हाका दिसता ओवर कितलोच वर्स जालो बार्जी वयताल्यो त्यो आतां खंय तरी हो डम्प चालू करपाक जाय. आमच्या बेल्टाक तेज्या सीएमाच्या बेल्टाक लोकांक त्रास आसा हांव नको कित्याक तो ओगी रावता हे फास्ट करून जाय कोण सांगता कितें सांगता ताका सांगू स्पीकर सर. सो ऑक्शन करून काबार करपाचे ₹250 जे कॉस्ट आसा तांकां दिवपाचो स्पीकर सर. स्पीकर सर हाजेर आमी अकॉर्डिंग टू द पॉलिसी जाता तितके बेगीन डिसिजन घेता. म्हाका तेज्यो भावना कळटा कारण आमकां बेगिनात बेगीन हें सुरू जायत जाल्यार इकॉनॉमीक एक्टिविटी जी आसा पळय न्ही पुराय मायनींग बेल्टान चालू उरतली. बाय टेकींग हे कन्सिडर करून आमी जाता तितके बेगीन डिसिजन घेता. श्री विरेश कोलकर. स्पीकर सर म्हाजो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा वॉट मेकॅनिझम ऑर instruments does the department have to measure the quantum of mining dumps आणि कितले टोटल नोटिफाईड मायनिंग डम्प्स आसा गोंयभरान नोटिफाईड. स्पीकर सर आमी IBMांक इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स हांकां ऑन बोर्ड घेतला हे डम्प प्रोफायल स्टडी करपाक. एट प्रेझेंट आमच्या कडेन जो एस्टिमेट आसा वीच इज 700 मिलियन टन्स आसा म्हणून आमच्या कडेन एस्टिमेट आसा. बट ताज्या भायरूय बी IBMांक एकदां घेवन आमी दॅट वी वील व्हेरीफाय आनी परत एकदां ताजो फिगर टोटल लोकेशन्स कितले आसा टोटल लोकेशन्स तुका आत्ता नंबर मेळपाक कठीण. ते 180 लोकेशन 180 नोटिफायड. श्री अल्टन डिकोस्टा. नॉट नोटिफायड अजून पळोवना. श्री अल्टन डिकोस्टा. आणि स्पीकर सर आणि जो आन्सर आसा तो एक जालो एक मेकॅनिझमाचो सांगला स्पीकर सर. श्री अल्टन डिकोस्टा. स्पीकर सर IBM इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स राईट नाव मायनिंग डिपार्टमेंटाकडे मेकॅनिझम वी हॅव डीड द सर्वे बाय आवर ओन डिपार्टमेंट. ISLR आमचो सर्वे सेक्शन आहा सर्वे सेक्शनान वचून सर्वे केला ओके आणि वो सर्वे करून त्याच्यानी 180 लोकेशन कितले सर्वेयर आसा आम्ही ISLR कितले सर्वेयर आसा आमच्याकडे एक सर्वेयर आहा आमच्याकडे एक सर्वेयर आहा एक सर्वेयर अख्खे मायन्स इतले ISLRची मदत घेतलेली जेन्ना हे सर्वे केला तेन्ना आता नाही आम्ही पहिली ISLRची मदत घेतलेली हे सर्वे करता. बट आता येदो व्हडलो मायनिंग डिपार्टमेंट आसा. श्री अल्टन डिकोस्टा. येदो व्हडलो मायनिंग डिपार्टमेंटान एक सर्वेयर आसा एज पर मिनिस्टरान सांगला त्या भशेन. स्पीकर सर हो रेव्हेन्यू जनरेटिंग मॉडेल आसा सर्वेयर एकटोच आसा सो हे डम्प और कोण सर्वे करतलो. स्पीकर सर म्हाका दिसता एकूच सर्वेयर आसा प्रश्न दोन आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे पाटी तरी ऑपोजिशनाक एप्रिशिएट करपाक गरज आहा. कित्याक सांगता हो आमगे काँग्रेसाचो सरकार 10 वर्स पयलीं 35,000 कोटी म्हणून पडलो. सो 35 आम तुका कित्याक क्लियर करूंक जाय. सो यू शूड बी सेफ ऑन युअर सीट. यू शूड एप्रिशिएट अस बिकॉज हो डम्प पॉलिसी जाता कित्याक 35,000 कोटी म्हणून सरकार एक पडलो थिंगसून 350 कोटी जाले 350 कोटी जावन आतां आफ्टर 350 crores what you could collect is only some 190 crores 271 crores अजून पेंडिंग आहे. सो दॅट इज वाय यू शूड एप्रिशिएट इट बिकॉज वी आर पुटिंग यू ऑन द राईट ट्रॅक. स्पीकर सर आता निलेश बाबान म्हणला की
सेमी अर्बन ट्युरिजम बेल्टांतल्यान हे उलोवपाचें तांकां व्हडलें हें ना म्हूण सो म्हाका दिसता हे जे तुमगेल्या डंप पॉलिसी केल्या तितून कोण आसता ही फॉर्मुलेट करपा आतां प्रिंसिपलान सांगलें ते प्रमाणे डायरेक्टर आहाय कोण तुगेले IAS ऑफिसर आहाय सिनियर स्केल ऑफिसर्स आहाय ते आर दे एक्सपर्ट इन दीस मायनींग mining sector so they can formulate this policy because you all are saying that semi urban tourism department ek ulopa old titum mahiti na mun so this senior tunge kon department as senior scale officer are there capable and muddam sangta when you are giving this dump policy and then tum auction kudai there is one company out of 271 crores only one particular company owes around about 171 crores एक कंपनी आहा 170 आणि 1 करोड ऑलमोस्ट एक वेदांता दे आर देर they have and you all are, again you will allow them to take part in the auction. श्री अल्टन डिकोस्टा स्पेसिफिक तुझा प्रश्न ना हांव तेका लागून सांगता बिकॉज हे मायंड डंप पॉलिसींग Yes. आनी आज केदोण जाता तूं म्हाका स्पेसिफीक डेट दी हे केन्ना स्टार्ट जाता Yes, आज okay. जातालें फाल जाता काय म्हण दीस माननीय मुख्यमंत्री when we will auction this सर हांवें आतां बाब निलेश काब्रालाक सांगला त्या प्रमाणे विदीन अ मंथ वी आर गिवींग फर्स्ट जेंकां आमी ऑक्शन जे डंप्स हे फायनलायज करपा जाय पळय ते फायनलायज करता एका म्हयन्या भितर विशय सुरू जातलो डंपाचो. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3 श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. Question 3B, construction of modern fire station at Bicholi. 3B. Yes, 3B. स्पीकर सर आन्सर एज पर कॉम्पिटिशन. Speaker sir, हे जे modern fire station आसा हाचे फाउंडेशन स्टोशन आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर स्वर्गीय मनोहर भाईन 16 जानेवारीक 2019 घातलेले आणि मागीर हाचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो त्या कॉन्ट्रॅक्टराचो हे आसा तो टर्मिनेट केल्लो 31 जुलय 2019. परत तांच्यांनी रिटेंडर केला आणि तो परत आता दिला 8 मे 2023 आणि 7 ऑक्टोबर 2024 सोंपोवपाचो केला. म्हजो पयलो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन 2019 हे फायर स्टेशनाचे फाउंडेशन स्टोन घातले ताचो कॉस्ट असलो तेन्ना 11,27,90,204 रुपया. एक कॉन्ट्रॅक्टराक तांच्यांनी टर्मिनेट केलो. फर्स्ट ऑफ ऑल जेन्ना अशें GSIDC प्रोजेक्ट करता आनी असो डिले जाता त्या प्रोजेक्टाचो ऑडिट करता काय आनी तो ऑडिट करून फायंड आउट करता हातून कॉन्ट्रॅक्टराचो इश्यू आसा कन्सल्टनाचो आसा काय त्या GSIDC ऑफिसरचो अशें कितें जाता. आनी दुसरें म्हणजे 4 वर्सां कित्याक लागली एक कॉन्ट्रॅक्टर टर्मिनेट करून दुसरो कॉन्ट्रॅक्टराक परत इन्स्टॉल करच्या खातीर. स्पीकर सर एक म्हणजे आमी एक तर कन्सल्टंट अपॉयंट करून ह्या पुराय प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही ते सदांच ताजो डिजायन ड्रॉईंग काम हे सगळें घेवन मागीर एप्रूव करता आनी ताज्या उपरांत आमी कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड घेता. असो जेन्ना कितें प्रकार जाता पळय न्ही तेन्ना आमी ऑलवेज तेजो रिपोर्ट जो आसा हो कन्सल्टंटा कडल्यान सेपरेटली घेता कॉन्ट्रॅक्टराची बाजू आयकून घेता बट हाजेर ओवरऑल रिपोर्ट जो करता म्हणजे आमी तेका टर्मिनेट करच्या पयलीं वी आर गिवींग हिम द ऑपॉर्च्युनिटी ओके ताका परत एकदां काम करपाक आनी येते. आनी स्पीकर सर म्हाज्या अंदाजान तांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे ताका 4 वर्सां लागोंक ना ताका म्हाका दिसता 19, 20, 21, 22 ताका टर्मिनेट केला आमी 23 हे सगळो प्रोसेसूच कंप्लीट करपा खातीर इट टेक्स द म्हणजे ताका पयली ऑपॉर्च्युनिटी तेणी काम बंद केल्या उपरांत 1 वर्सान टर्मिनेट केला विदीन अ इयर. पयलीं तेणी काम बंद करूंक नाशिल्लें तेन्ना तो हळू काम सगळें करतालो आनी पूर्ण बंद केलें विदीन अ इयर ताका आमी टर्मिनेट केलो. स्पीकर सर क्लियर कट आन्सरान मेन्शन केल्लें आसा 31 जुलय 2019 कॉन्ट्रॅक्ट टर्मिनेटेड म्हणून केल्लो आसा आनी आज जो परत दिला असो आसा तो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा तो 8 मे 2023 दिल्लो आसा. म्हाका दिसता सरान कॅल्क्युलेशन करपाक जाय आनी हो जो टायम आसा तो खरोच 3-4 वर्सां जाल्या. दुसरें एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा 2020-21, 21-22 ह्या एक्शन टेकन रिपोर्टान ह्या फायर स्टेशनाचें कांयच ना. जेन्ना मागीर हांव इलेक्ट जावन आयलो पर्सनली फॉलो केलें हांव म्हणजे CMाकय थँक्यू म्हणटा तेन्ना ते एक्शन टेकन रिपोर्टान आयला 22-23 आनी 23-24 म्हणजे म्हाका कितें एक प्रोजेक्ट सुरू केलो आनी तो जर प्रोजेक्ट तसो दिलो आउट ऑफ सायट आउट ऑफ मायंड जाला एक्शन टेकन रिपोर्टान सुद्दां ना. म्हाका एकूच विचारपाक जाय GSIDCचे जे प्रोजेक्ट आसा ते ऑन टायम स्टिप्युलेटेड 2020 पर्यंत कितले कंप्लीट जाला. वॉट इज द सक्सेस रेट ऑफ GSIDC प्रोजेक्ट
ऑन टायम Yes. स्पीकर सर हो क्वेश्चन हेका रिलेटेड ना तो कम्प्लिटली डिफरंट क्वेश्चन आसा कारण GSIDCचे प्रोजेक्ट म्हाका दिसता आमचे 200 ते 250 प्रोजेक्ट चलता आणि ते जर ताका ऑन ट्रॅक किंवा ते बाकीचो सगळो तो वेगळो विशय तेंच्यांनी वेगळो प्रश्न विचारचो कारण हो क्वेश्चन वीच इज स्पेसिफिकली रिलेटेड टू ओनली टू द बिचोलीम फायर स्टेशन आणि कशें आहा डॉक्टर चंद्रकांत शेटये फॉलोअप करपाचो तेंचो हे जो आहा पळय न्ही हातखंड हां हो शब्द सारको फॉलोअप करपाचो हातखंडांचो एकदम बरो आसा म्हणून ते कंटिन्युअसली फाटलो आमदार मातसो तो फॉलोअप बीन सारको करिनासलो ओके हो आमदार बरें फॉलोअप करता सो दॅट वील कंप्लीट दीस प्रोजेक्ट ओके एज अर्ली एज पॉसिबल हांव तांकां सांगता जाता तितके बेगीन प्रोजेक्ट कंप्लीट करुया स्पीकर सर आणि एक म्हजो प्रश्न उरला जो कॉस्ट त्यांनी आम्ही पयलीं सांगलेले न्ही 11,27 लाख हो आता कितलो एस्कलेट जाला माझो हो प्रश्न विचारपाचो एकूच एम कितें आसा अशे जर प्रोजेक्ट डिले जावन आमचो कॉस्ट एस्कलेट जाला परवा जाता आमच्या बस स्टँडाक 20 कोटी सीएम सरान बजेटरी एलोकेशन केला तो पयलीं प्रोजेक्ट आसलो 16 कोटीचो आता 20 कोटी हे सरकाराचे लोकांचे पैसे इतले वता सो ह्या प्रोजेक्टाक कितले लोकांचे एक्स्ट्रा पैसे गेल्ले आसा बिकॉज ऑन टायम डिले ऑन टायम कंप्लिशन जावंक ना म्हणून प्रोजेक्ट स्पीकर सर हाजी कॉस्ट म्हाजे कडेन आत्ता ना बट डेफिनेटली इट इज अ 10% कॉस्ट आसा कारण 4 वर्सांनी जेन्ना परत प्रोजेक्ट जाता तेजो मिनिमम टू मिनिमम 10% इन्क्रीज ह्या प्रोजेक्टाच्या कॉस्टान जातलो हाजो अंदाज आसा म्हाका त्या खातीर हांव जाय जाल्यार एक्झॅक्टली फिगर दिता बट हांव एक एश्युरन्स दिता हो प्रोजेक्ट कारण फावंडेशन स्टोनाक स्पीकर सर हांवूय गेल्लो थंयसर बाईंच्या बरोबर हांवूय आसलो तेन्ना त्या फावंडेशन स्टोन घालतना आनी हे फायर स्टेशन फक्त म्हणजे बिचोले पुरतेच नाही माझ्या मतदारसंघाक फायर स्टेशन लागता पुराय बिचोले तालुक्याक हे फायर स्टेशन लागता आणि इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट कारण पुराय इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणा मायनिंग बेल्ट म्हणा आणि त्या पुराय बेल्टात तशें आसलेलें एकूच फायर स्टेशन पयलीं अप टू 70 पर्यंत कॅटर करी आतां 70 तशें वेगळें फायर स्टेशन जाला बट पयलीं पुराय म्हणजे दोनूय तालुक्यांक कॅटर करपाक एकूच आशिल्लें आणि आतां म्हणजे आफ्टर ऑल नॉर्थ दोनूय तालुक्या खातीर इम्पॉर्टंट असलेलो प्रोजेक्ट जाता तितके बेगीन आणि प्रोजेक्ट कंप्लीट करून घेतो स्पीकर सर लास्ट क्वेश्चन सर म्हजो निलेश काब्राल सर म्हजो लास्ट आसा सप्लिमेंटरी थर्ड क्वेश्चन वयतलो स्पीकर सर एक मिनिट ताजो लास्ट क्वेश्चन स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर करपाक हे काडपाची गरज ना स्पीकर सर हो कोण स्पीकर सर माझे पॉइंट ऑफ ऑर्डर करपाक हो कोण पॉइंट ऑफ ऑर्डर खंयच्या सेक्शनात हो कोण सांगता माझे पॉइंट ऑफ ऑर्डर करपाक हो कोण स्पीकर सर हांव आमदार गोंयचो तो आज मातदाराचो आमदार आसतलो तेन्ना बरें उलयता ना बसून घेत रुरल अर्बन विचार म्हणून आतां कसो उलोवंक शकता तो चंद्रकांत शेट्टे लास्ट प्रश्न हो प्रोजेक्ट सर तुम्ही सोंपता म्हणून 7 ऑक्टोबर 2024 सांगला आणि अजून पर्यंत काम फक्त 12% काम झाला आता ह्या फुडल्या म्हयन्यान ऑक्टोबर म्हणजे आणि उरले कितले 7-8 महिने म्हणजे 8 महिन्यांनी तुम्ही उरलेले सगळे 90% काम करतले काय हे उत्तर दिवपाक जाय म्हणून दिला स्पीकर सर आमचो टार्गेट जो आसता आमी कॉन्ट्रॅक्टराक एक टार्गेट डेट दिता ह्याच एरियेंत ह्याच टायमान स्टिप्युलेटेड टायमान त्यांनी तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक जाय ती टार्गेट डेट दिल्ली आहा ओके ह्या प्रोजेक्टाचे रिसेंट फोटोग्राफ्सूय हांवें हाडल्या हांवें सकाळीच तुमचो क्वेश्चन येयल्या उपरांत की पळोवपाकूय सकाळी पळोवन आयला सर हय हांवेनूय ताका क्वेश्चन आयल्या उपरांत सगळे फोटोग्राफ्स म्हाका धाडून दी म्हणून सांगलेले ओके मेजर म्हणजे तेजो स्लॅब वर्क वयलोय जाला त्या खातीर बाकीचें काम करपाक तशें एक 7-8 महिने वयतले खरें पण आमी टार्गेट डेट जी दिता कॉन्ट्रॅक्टराक ती हांगासर घालता त्या ती तरी सुद्दां हांव फॉलोअप करूंक लायता आनी बेगिनात बेगीन कंप्लीट करपाक लायता थँक्यू सर स्पीकर सर क्वेश्चन विचार तू रागार बी आहा स्पीकर सर तू रागार बी आला सांग विचार नाही तुका स्पीकर सर हांव उत्तर जे हॉनरेबल सीएमान दिला तेजेर हांव पळयतलो स्पीकर सर आन्सर ऑफ ई आन्सरान स्पीकर सर दिला balance work awarded to the contractor Mrs. K Construction is carried out as per the terms and conditions of the work order. Copy of the work order issued to Mrs. SK Construction as per Annexure 1. The Goa State Development Corporation had issued show-cause notices to defaulting contractor and the contract was terminated. And the contractor was blacklisted for a period of 1 year from quoting of other GICD's works. The balance work was re-tendered at risk and cost of the difficult contract. म्हाका कळना स्पीकर सर हेजो आन्सर म्हाका मिनींग कळना स्पीकर सर एक म्हणटा न्यू टेंडर काडलो आनी एका म्हणटा रिस्क एंड कॉस्ट म्हणटा स्पीकर सर जो कॉन्ट्रॅक्टर 4-4 वर्सां काम करूं शकना आनी तेजे प्रायज जे तेन्ना सपोज जे मटेरियलाचे कॉस्ट आसलो सपोज 10 रुपया
6 वर्सांनी 10 रुपया उरता स्पीकर सर. कसलो आन्सर स्पीकर सर? रिस्क अँड कॉस्ट म्हणटा सर स्पीकर सर. म्हणजे न्यू कॉन्ट्रॅक्टर रिस्क अँड कॉस्टाचे पयलींचे कॉन्ट्रॅक्टरांनी घेतलो स्पीकर सर. म्हाका समजना उत्तर स्पीकर सर. ऑनरेबल सीएमान मातशें क्लॅरिफाय करचें. आनी आमचे विजय बाब जो डॉक्टर सॉरी एग्रीकल्चरिस्ट आसा ताका आपणाचे प्रश्न विचारूं सर. आमी आमचे प्रश्न विचारता स्पीकर सर. हा पण ते तगल्यान तर स्पीकर सर हे काम जे आसा पळय न्ही आमी परत रिटेंडर केलां. ओके रिटेंडर करून SK कन्स्ट्रक्शन ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांत घेतला आनी तेणी बाकीची सगळी कंडिशन्स जी आसा पळय तेणी ओके केल्या म्हणून ताका हांव अवॉर्ड. रिस्क अँड कॉस्ट म्हटल्यार कितें सर? रिस्क अँड कॉस्ट जेन्ना ओल्ड कॉन्ट्रॅक्टर सोंपता रिस्क अँड कॉस्ट म्हटल्यार स्पीकर सर कितें? तेणी व्हेरीफायड करून घेतला. रिस्क अँड कॉस्ट म्हणजे फुडें प्रोजेक्ट जो आहा पळय न्ही हाजी स्टेबिलिटी बाकीची सगळी रिस्क तेणी घेवपाक जाय म्हणून रिस्क अँड कॉस्ट. Start question 4, Sri sir. Cruz Silva. I may be permitted to take question number 4A. 4A. स्पीकर Mine, सर आन्सर एज पर कॉम्प्युटर शीट. Speaker sir, आयज गोंयांत रेंवन बंद जावन सगळ्यांक प्रॉब्लम जालें. जे घरां स्टार्ट केलीं कन्स्ट्रक्शन करपाक तांची कंप्लीट जायनाय. कोण स्लॅब मारले ते स्लॅब घालपाक मेळनाय. आयज जी क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी कितें येता ती सारकी ना. आयज रिवर डिसिल्टींग पासून जाता ती मिक्स जावन लोकांक सप्लाय करतात. 3 म्हयने 20,000 ट्रक मेळटात आयज 30-35 पडला. हेका लागून आयज लोक त्रासान पडला. आयज जे अट्टल आसता ती स्किमीचे पासून जे रिपेर घेतली ते 1.5 लाखाची 3 लाखाची तेज पासून कंप्लीट करपाक जायना. म्हाका जाण जावपाक जाय ही नॉर्मल जावपाक गोंयांत रेंव आदले रेट देंवोवपाक कितें स्टेप्स घेतल्यात? स्पीकर सर एक म्हणजे त्यांनी सँडाचो विशय जो काडला पळय न्ही हे एक तर सँड कंटिन्युअसली पयलीं आमच्या वेगवेगळ्या रिवरांतल्यान काडटाले. काही लोक म्हणजे हे एक्सेस करपाक लागले. चूक न्ही की खूब मोठ्या प्रमाणात पंप पयलीं ट्रॅडिशनल सँड काडपाची पद्दत आशिल्ली जी स्वता बुडोवन सँड काडटाले किंवा कोण्यांनी आपले डबे बांदून काडटाले. मागीर थोडे पंप लावपाक लागले आनी पंप लावन कंप्लिटली सक्शन करून ते काडप आनी हेजो इम्पॅक्ट एनवायरॉन्मेंटाचेर जावपाक लागलो. न्हंयच्यो दोनी बांद कोसळपाक लागले. मानसो हे जावपाक लागल्यो. सो डॅट थोडे लोक हायकोर्टात गेले आनी हायकोर्टाचें पिटिशन विच इज नंबर 14 of the 2018 filed by the Goa River Network Protection Directorate to the department. हायकोर्टाच्या डायरेक्शनाच्या प्रमाणे ही सँड सगळी बंद करची पडली आनी पुराय गोंयांत ती वेळच्या वेळी हायकोर्टान स्पीकर सर वेगवेगळे डॉक्युमेंट सबमीट केल्ले आहा. सँड काडटा ते पंप काडटा ते सो डॅट हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत स्टेट गव्हर्मेंटान सगळी रेंव बंद केली. ताज्या उपरांत स्पीकर सर आमकांय खबर आसा की रेंव गरजेची आसा रेंवे शिवाय जावपाक शकना म्हणून एक गजाल आमी NIVOन स्टडी करपाक लायली आनी तो रिपोर्ट जो आहा तो सबमीट करपाक लायलो. शाफोरा रिवर आसतली, परत मांडवी आसतली, जुवारी आसतली, ह्या रिवरांचे रिपोर्ट जे आसा पळय न्ही ह्या रिवरांचे रिपोर्ट दिल्या. एनवायरमेंट क्लियरन्स करपा खातीर कलेक्टर सावथ आनी कलेक्टर नॉर्थ हांच्यांनी एप्लाय केला. म्हाका दिसता फुडलो 1 म्हयनो तो 1.5 म्हयनो वयतलो जेणे करून आमकां तांकां ऑफिशियली लायसन्स तांकां दिवन ही ऑफिशियली रेंव चालू करपाक. मीनवायल आमी डायरेक्टर ऑफ मायन्साच्या वतीन जी भायली रेंव म्हणजे स्टेटीन जी रेंव येता आयदर कर्नाटकांतल्यान किंवा महाराष्ट्रात जी लिगल सँड थंयच्यान येता तांच्यांनी DMG कडल्यान पासीस घेवन ती रेंव जी आसा ती स्टेटीत हाडची जेणे करून स्टेटींतलो रेवेचो रेट सँड रेट हो कंट्रोल उरपाक जाय म्हणून. वी आर चार्जींग देम 500 रुपीज पर ट्रीप विच इज एन 8 metric ton. 600 रुपीज वी आर चार्जींग फॉर द 8 metric ton. तेंची हे येता तेंच्या कडल्यान आमी चार्ज करता. निदान ही जर येवपाची बंद जाली जाल्यार तेजो आनीक परिणाम म्हणजे रेट आतांच 22-23 हजार सांगता ते परत मागीर 30,000चेर बीन वयतले. त्या ती आमी एट प्रेझेंट डिसिजन हे घेतला आनी आत्ताच्या घडीक म्हणजे काल आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे ड्रेजिंग जर ते कंप्लीट जालें जाल्यार म्हाका दिसता एक मोठ्या क्वॉन्टिटीत सँड जी आहा पळय न्ही तुजें सांगलें ती सँड आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात जे कोण विकत घेवन विकता तांकां विकपाक मेळटलें. त्या खातीर फुडल्या 1-2 म्हयन्यांक तरी सँडाचो रेट कंट्रोल दवरपा खातीर हे वेगवेगळे उपाय जे आसा हे आमी गव्हर्मेंटाच्या वतीन करता. आमी एफिडेविटूय फायल केला की आमी ऑफिशियल सँड मायनींग जे आसा पळय न्ही अकॉर्डिंग टू द NIOच्या रिपोर्टा प्रमाणे ऑफिशियल सँड मायनींग सुरवात करता. स्पीकर सर आमकां गोंयांत कितली सँड जाय आनी कितली सप्लाय जाता ते कितें स्टडी केल्या? स्पीकर सर हाजो स्टडी रिपोर्ट ना हांव हेजेर फ्रँकली कारण डे बाय डे
डिमांड जो कारण कन्स्ट्रक्शन गोंयांत खूब वाडत आसा नवीन नवीन म्हणजे रुरला पासून ते कोस्टल बेल्टा पर्यंत प्रोजेक्ट खूब मोठ्या प्रमाणात येता ते हेजो स्टडी केल्लो गव्हर्मेंटा कडेन ना कारण हांव फटींग उलोवतना हांव खरें सांगतलो ओके त्या खातीर तूं म्हणटा तो विशय एक आसा की आमकां तेजो एक स्टडी करप गरजेचो आसा आनी कितली जायी हितूर आतां जी ती रेंव कितें म्हणटा ते दुसरी एम सँड जी आहा पळय न्ही ती थोड्या क्रशरवाल्यांनी सुरवात केल्या बट ती थोडे कडेन उपयोगाक येना प्लास्टरींग आनी हेका ती सँड उपयोगाक येयना ओके त्या खातीर ती तो एम सँडाचो अल्टरनेटिव्स आमी वेगवेगळ्या हांकां क्रशरवाल्यांक दिला की एम सँड सुद्दां जी आहा ती मार्केटांत हाडची जेणे करून रेट हो कंट्रोल जावपाक जाय म्हणून बट एक आसा ट्रेडिशनल एकूच सांगता हितूर हांव फक्त हो प्रॉब्लेम चड कित्याक जाला खबर आहा जे सक्शन पंप लावन काडटात आनी विशेश करून सावथ गोंयान काडटात नॉर्थ गोंयान मॅक्झिमम लोक हे ट्रेडिशनल काडटाले सावथ गोंयान मॅक्झिमम हे सक्शन लावन काडटाले त्या ती इवन दो ते खूब मारामारी येते जावपाक ती बंद करप सँड हे एक्स्ट्रक्शन पंप लावन काडपूच न्हू ते सक्शन पंप लावन काडपूच न्हू ते बॅन जावपाकूच जाय ट्रेडिशनल पद्दतीन काडची आनी तांकां लायसन्स दिवपाची ह्या हेजेर आमी आसा स्पिकर प्रश्नकाल हांगा सोंपता 0 ओवर श्री डॉक्टर दिव्या राणे श्रीमती Because there's fear and anxiety amongst the farmers in Sattari Taluka because of crop damage by red-faced monkeys and wild animals in the taluka. Hali हांवें लास्ट असेंब्ली टायमार लास्ट सेशना टायमार हो उल्लेख केल्लो स्पिकर सर आनी कितें जालां हे मंकीज जी खेती आसा माकडाच्याकय जास्त ही खेती ही सगळी खूब तांचें पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हॅज इम्प्लिमेंटेड सम स्किम्स फॉर सोलर फेन्सिंग आनी नॉर्मल फेन्सिंग बट ते अजून फार्मरा पर्यंत ते अजून पाविल्ले ना आनी म्हाका दिसता मातशें अवेरनसय जास्त क्रिएट जाल्लें ना. And then we had spoken about some noise pollution, guns and all. पण ती अजून the guns are not working properly. आणि आमचे मातशे the damage is creating too much. पयर पासून पेपरार आयिल्ले सगळे नाल्ल सगळे जमनीर पडटात. मेन्शन करा तुमी तुमचे सॉरी तुमचे म्हणणे आसा फक्त मेन्शन करा म्हणटा. म्हाका इतलेंच जाय की कशें मिन्स हाव सून द डिपार्टमेंट वील टेक सम एक्शन कित्याक सगळे फार्मर्साचो इतलो लॉस जाल्लो आसा नाल्ल सगळे पिकचे पयलीं सगळे जमनीर पडून सगळ्यांक नुकसान जाता खूब फार्मर्सांक सगळी खेती सगळी घरांनी येवन सगळें नुकसान करपाक लागल्या सो आय जस्ट नीड टू नो वन्स एंड फॉर ऑल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वॉट सोल्युशन दे आर गोइंग टू फायंड फॉर दीस. दुसरे 0 ओवर डॉक्टर दिव्या राणे तुमचेच आसा दुसरे. There's fear and anxiety of the staff of the electricity department, आमचे meter readers, ज्यांचे TA आणि DA बंद जाल्ले आसा. आतां till 2022 तांकां TA and DA मेळटालें पूण आतां 2 वर्सां जालीं तांचे TA and DA बंद जाल्ले आसा meter readers of electricity department कित्याक I think director of accounts has asked a query under which on what basis तांकां ते TA DA मेळपाचे because एक पयलीं तांकां till 2022 they was getting because when they used to travel within 8 kilometers आनी आमचो ग्रामीण भाग जाल्ल्याक आमचे पंचायती सगळे पयस पयस आसता घरां पयस पयस आसता सो ताज्या खातीर जे मिटर रिडर्स ट्रॅवल करता आमचे बिचोली आनी सत्तरी तालुका मेळूनच ओवर 50 मीटर रिडर्स आसात आनी गोंयभर तर पकडले जाल्यार ग्रामीण भागाचे स्पेशली पंचायतीचे एरियाज खूब पयस पयस घरां आसता आनी ताजे खातीर कितें जालां आतां तांकां स्वताचें पेट्रोल घालून तांकां कामाक वचचें पडटा जॉब सॅटिस्फॅक्शन कमी जालां आनी सो दे हॅव रिक्वेस्टेड की मातशें दीस थिंग इज अंडर इन्वेस्टिगेशन म्हणटा तशें बिटवीन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पावर डिपार्टमेंट आनी डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स सो आय वूड जस्ट रिक्वेस्ट ऑनरेबल पावर मिनिस्टर एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू प्लीज फायंड अ सोल्युशन फॉर द बेनिफीट ऑफ आर मिटर रिडर्स सो दे वर्क efficiently. Thank you, Speaker, sir. Honorable Minister. हो मुद्दाम घेवपाक जाय. मिटर रिडर याचो अर्थ कितें ताणें प्रत्येक घरा वचून मिटर रिडींग काडप तांकां घेताच त्या खातीर आनी सादारण एका डिविजना
18 ते 20 based on the connection within the vicinity of that division ताजेर आमी ते मिटर रिडर घेता. तांचें कामूच तें आसा. तांकां TADA दिवप काय कितें हें हांव नकळो, पूण म्हजे म्हायती प्रमाणे जें म्हाका खबर आसा त्या प्रमाणे तांकां TADA दिवप ना. कारण तांकां पगारूच जो दिता तो मिटर रिडींग काडपा खातीर दिता. दुसरी गोश्ट आसा की तांचें काम विदीन द ज्युरिडिक्शन ऑफ 8 किलोमिटर जाता अशें दिसता. कारण ऑन एन एवरेज एका सब डिविजनाक 4 आसता. समज एका डिविजना अंडर जर 4 हे आसत, 2 एक्स्ट्रा आसता, 4 चौक 16 असो हिशोब आसता. आनी तें ज्युरिडिक्शन आसा. आतां फोंडा हो तालुको घेवया जो म्हाका खबर आसा सामको, की आमचे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीक सगळे जर डिस्टन्स पळयत इट इज विदीन 8 किलोमिटर ते हें येता. आनी सेक्शन ऑफिस आसा पळय तें सगळें चॅक करता. प्रत्येक मतदारसंघात एक सेक्शन ऑफिस आसता आनी त्या खातीर कितेंय प्रॉब्लेम जर आसा आय वील लूक इन टू द मॅटर. तुमचो जर कितें थंय वाळपय एरियेंत जर प्रॉब्लेम आसा आय वील लूक इन टू द मॅटर आनी आय वील रिजॉल्व द. पूण TADA तांकां दिवप हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. Laila Lobo. Fear and anxiety in the minds of fishermen from Anjuna, Kaisova, Gator and surrounding villages in Shuli constituency that Shapora jetty is in a pathetic condition and is on the verge of collapsing. Part of it has already collapsed. What steps government will take to reconstruct the said jetty? Sir, jetty already मोडल्यात आनी थंयसर ते आमचे सगळे नुस्तेकार भाव they are facing problem. आमची जेटी वेग्याच्या वेग्यान बांदून दिवची म्हणून मागणी आमचे. या स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA ताका सगळी स्टोरी खबर आहा. थंय हडल्स आहा NGTचे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ट्रेनिंग हॉला खातीर. प्लस लास्ट 6 म्हयन्याक आमी GSIDCक दिल्ली. सी हॅज डन द इन्स्पेक्शन. थंय कितें जालां ते स्टेक होल्डर आहा तेंचे डिफरन्सीस आहा. ओवरऑल ते सोडून घालपाचें. आतां गव्हर्मेंटान वेबकोस म्हणून नवी कन्सल्टंट अपॉयंट केल्या. सून विथीन 8 days ते येतले. तांकां ऑलरेडी ऑर्डर हें दिले आनी ते येवन ते एस्टिमेट बी करतले. सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल MLA की तेंच्यांनी ते स्टेक होल्डरांक घेवन तांकां जाय तशें कॉपरेट ते एजन्सी कडेन करपाचें आनी सून बेगीन आमी ती करून घेवया. Laila Lobo. डिफरन्सीस काय ना सर. तेणी फकत सांगलेलें ड्रेजिंग करात म्हणून. ड्रेजिंग ऑनरेबल मिनिस्टर एनवायरमेंट मिनिस्टर इज डुईंग. हांव ऑनरेबल MLAच्या लक्षान हाडून दिता. हांवेनूय तांकां आफोवन हाडलें आनी ती जी जेट्टी बांदता ती तुमकांच. तुमच्या भितर एकामेका कडेन एलिगेशन करुना विथीन द मेंबर ऑफ दॅट सोसायटी तें जावंक जायना. सो तेंच्यांनी एकी कडेन बसप आनी तांकां जें जाय तें गव्हर्मेंटा कडसून करून घेवप. Fear and anxiety in the minds of students, teachers and parents from Oshel village in Sholi constituency that the government primary school in Oshel is in a pathetic condition and has part of it has already collapsed and the school is shifted to a private room. I kindly request our Honorable Chief Minister to look into this matter and reconstruct the said school on urgent basis. Noted. Sankalpa Mondkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Murmagaon municipality workers, both fixed and temporary daily wages worker with regard to their work-related issue. There are around 21 cases of retired workers whose final settlement is pending. 7 pay areas have not been paid. Last 2 DA areas not paid. MSCP areas are pending. No DCP is done. Around 65 daily wages workers working for over 10 years are still not fixed. Monthly salary are not received on time. 3 years agreement has not been signed and hence their medical and uniform allowances are pending. There are harness cases pending. Around 70 to 80 new posts to be filled. Step government intend to take in this regard. Speaker sir, हे डेली वेजीस वर्कर्स आमचे जे आमचे गटर गार्बेज क्लीन करता, हे जेन्ना आमची सिटी क्लीन करता एटलिस्ट तांकां टायम टू टायम सॅलरी तरी मेळोंक जाय. तांकां सॅलरी सुद्दां मेळना टायम टू टायम.
ते एवरी डे येता आनी आमच्या म्युन्सिपाल्टीच्या भायर बसून स्ट्रायकाचेर वयता. कित्याक टायम टू टायम सॅलरी तरी दिवची. कित्याक ते येता आमचे कडेन येता, आमचे वास्को आमदारा कडेन वयता, दाबोली आमदारा कडेन वयता, सगळ्यां कडेन वयता आनी तेंची आतां 10 वर्सां मायज जाले आमकां एश्युरन्स दिल्लेल्या हावजान कित्याक तांकां बेगीनच्या बेगीन फिक्स करतले म्हणून आख्खे गोंयचे जे आमचे वर्कर्स आसा तांकां. सो आजून पर्यंत तांकां फिक्स जावन हांव मागता हेजेर लक्ष घालून हांकां सगळ्यांक बेगीनच्या बेगीन फिक्स करचे आनी तांकां एक स्पेशल प्रोविजन करचे जे तांकां टायम टू टायम सॅलरी मेळची. स्पीकर Labor Department, आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट Municipality, म्युन्सिपाल्टी. Municipal staff, yeah. You see, we'll try to collect the details and then analyze and take a decision on that. बरें सर. डॉक्टर शेटे. Fear and apprehension in the mind of truck owners who have owned the vehicle for the past 15 years and above. It is brought to notice by the truck owner that since the mining operation stopped completely on 12th of September 2012, this truck they own were rendered non-operational. They were parked and held the vehicle with them all this while in anticipation of restarting of mining operation to their dismay till a few months from now. But recently, green tax approximating to rupees 18,400 are levied on the truck and also a penalty of rupees 50 per day from the day of expiry of fitness of the vehicle. They are burdened and taxed to a great extent. The truck owners are facing grievous concern getting their truck to run again and feed their family members. It's a courteous request to the government not to impose the green tax and fitness penalty on humanitarian ground. Now also their request not to impose the green tax for the next 3 years. Thank you. Yes. See. Yeah. काडला तो इम्पॉर्टंट जावन आसा कित्याक मायनिंग स्टार्ट जावपाचें आसा. अंडर CMV रूल टेस्ट फॉर इशुईंग फिटनेस 1000, ग्रांट ऑफ फिटनेस सर्टिफिकेट 12,500 आणि under rule 3A bracket 1 15 years tipper truck has to pay green tax 4,400. So total amount 12,500 plus 1,000 plus 4,500 17,900 फारी करपा पडटा. पूण तुजे म्हायती हांव हाडपा सोदतां 2023 आमचे डिपार्टमेंट ऑफ ट्रान्सपोर्ट एंड डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स एक स्कीम नोटिफाय केल्ली. हें जे ते पे केल्यार सुद्दां तांकां रिफंड मेळटा. सो दे हॅव टू apply for that refund आणि आमी हे रोखडे रिफंड करतले कित्याक हे तांकां आमी दिवपा जाय आनी ते प्रोसेस केल्ले आसा. इनफॅक्ट सँक्शन ऑर्डर्स थोड्यांचे रेडी आहा, तांकां खबर सुद्दां ना ते रिफंड तेंचे. ओके, थँक्यू. थँक्यू. श्री विजय सरसाई. आतांच मॅडम दिव्या राणीन हांगसर जे आसा आमचे 0 हॉराक मेन्शन केल्लें आसा आनी तिजे संबंदी हें आसा की क्रॉप डॅमेज 70 तालुका आनी थंय खुबशे माकड जे आसात आनी बाकीची जनावरां ही शेतकऱ्यांची जमनी आमची तेंची जें आसा उत्पन्न ती नाशाडी करता आनी तेका लागून तिणें कितें म्हणलें तांकां कितें तरी हेल्प करची. आमचे कडेन एक स्कीम आसा की जे जनावरां जी येतात किंवा माकडे येतात तेंचे खातीर ते आवाज करपाचे आमचे मशीन मेळटा ताका सबसिडी आसा आनी सबसिडी ताका 75% आमी दितात आनी 25% जे आसा ते शेतकऱ्यांक हें भरपाचे जेणे करून जनावरां लागीं रावना. ही काळजी आमी घेतल्या आनी तिणें लक्षांत घेवचें आनी आमचे मतदारसंघाचे जे आसा शेतकरी. ओके. श्री विजय सरसाई. आवाज दा. श्री विजय सरसाई 0 येस मेन्शन करात. मेन्शन करता स्पीकर सर. Fear and anxiety in the minds of Goinkars due to low water level in rivers, especially in Bisholi and Sattari तालुका. आता ते कित्याक विचारलें न्ही पळय स्पीकर सर. हांव जर म्हादय म्हणटालो स्पीकर सर, म्हादय म्हणल्यार तो 0 आवर येवपाचो न्ही म्हण हांवें तो असो घुवडावन घाला. पूण येता मुद्द्यार हांव म्हादयचेरूच. स्पीकर सर, आज न्यूज आहा की एक बिग विक्ट्री फॉर गोवा म्हणून की NTCA डिनायज नॉट. गोवानाची हेडलायन आहा ते फट न्यूज. इट इज नॉट डिनायड. आय हॅव चॅक्ड.
इट इज ओनली डिफर्ड. सो फर्स्ट ऑफ ऑल गव्हर्मेंटान कोणीय तर क्रेडीट बी घेता की ना आमी जिखले, टायगर वाघ आमकां पावलो म्हणून, वाघ पावूंक ना तुमकां अजून. इट इज ओनली डिफर्ड. नंबर 1 स्पीकर सर. नंबर 2, लास्ट टायम आमी जेन्ना बोवाळ केलो हांगा तेन्ना हाऊस कमिटी जाली. स्पीकर सर तुमी आतां हावसाचे यू प्रिजायड ओवर द हाऊस कमिटी 1-2दा मेळ्ळी, मागीर हाऊस कमिटी न्हिदली. मंत्री काम अदरवायज तांचे डिपार्टमेंटान बरो करता, पूण हे हातून म्हादयचेर लिगल टीम जी आहा ते लिगल टीमीक तुमी हाऊस कमिटी मेळान रिपोर्ट करा. परती वता मुंबय कन्सल्टन्स कॉन्फरन्स, कितें जाता कितें, केसूच कित्याक येना तुमची. स्पीकर सर, हाऊ मच इज द मनी स्पेंट ऑन दीस कॉन्फरन्सीस, and next time hold a house committee and get this legal team to report to you. I am member of the house committee, I want to see. बाबा पैसे खंय वता ते आनी केस कित्याक येना. स्पीकर सर, म्युन्सिपालिटीक आमी केस घाल्ली, आमी जिखिल्ले. राती आमी चीफ मिनिस्टरान हें केली, रजिस्टर केली सुप्रीम कोर्टान. म्हादयची केस कित्याक येना. प्रवा म्हणून तुमी हें घालें, कितें तें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केली. प्रवाची एक मिटींग जायना. कित्याक जायना? काय म्हादय तुमी सोडली, उदक सोडलें म्हादयचेर. स्पीकर सर, मातशें हाजेर एक्सप्लेनेशन दिवचें. श्री अटल डिकोस्टा. महाशय, हो विशय बरो आसा, व्हेरी पर्टिनंट टू एवरी सिंगल गोवन. म्हादय आनी गोंयच्यो न्हंया संबंदी जें म्हटलां पळय, ऑफकोर्स तिचं फातर्पेच्यान गोंय येवपाचें अशें थोडेशें. सामकें येत नाशिल्लें तें, पूण हांवें अशें केलां. कोण आयला? पण न्हंयचें लेवल जें देंवलां म्हणटा पळय न्ही, स्पीकर सर, तें बरोबर ना. न्हंयचें उदक लेवल देवूं ना. म्हाका लेवलाचेर येवपाचें, म्हाका येवपाचें आहा म्हादयचेर. म्हादय संबंधी जो विशय सुद्दां आसा पळय न्ही, ताका 2-3 स्टेट लागता, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गोवा. यू सी, आमी आमचे पद्दतीन जे कितें विशय मांडपाक जाय, जे कितें स्टेटमेंट दिवपाक सगळें दिल्लें आसा. पयर आमच्या गेल्या त्या म्हयन्याच्या लास्ट ह्या म्हयन्याच्या म्हणजे हो विशय येवपा आशिल्लो, पण आयकल्या नंतर आनी जें कितें ल्हानशें हियरींग, थोडेशें हियरींग जालें फ्रॉम ऑल द स्टेट्स, ताजे वयली ही केस जी आसा पळय न्ही, परत ऑगस्टांत फिक्स जाल्लें आसा. आनी स्पीकर सर, फेब्रुवारीन आहा आमी. आयक्यात मोदी सेशनांतले परतोय बोवाळ मारतलो. ना आयक्यात, ऑगस्टांत सगळें कितें जाल्लें, सगळें कंपायल करून जे कितें स्टेटमेंट्स दिल्यात पळय न्ही, गोंयान दिल्या, कर्नाटकान दिल्या, महाराष्ट्रान दिल्यात, हे सगळें कंपायल करून दिवपाचें आशिल्लें. आमी आमचे पद्दतीन कंपायल करून दिलें, आनी कंपायलेशन जें आसा पळय, इट कम्स इन टू ह्यूज वॉल्युमिनियस पेजेस, म्हणटा कितें 500-600 पानां आसात. सो ताजेर सुप्रीम कोर्टात जज जे आसा पळय न्ही, म्हणजे एपेक्स कोर्टान सांगलां की हे सारकें फायनल सारकें हें करून दियात तुमी, आनी फॉर वीच इवन तुमकां एडिशनल सुद्दां कितें दिवपाक जाय. आनी आय टेल यू दॅट इज अ गूड थिंग फॉर गोवा. जें कितें इवन हाजे वेळार म्हणजे आमचे पयलीं जी बॉडी आशिल्ली पळय, त्या बॉडी मुखार जे आमी कितें एखादी पॉयंट्स उरयले सुद्दां पळय न्ही, दॅट ऑल एवरीथींग कॅन बी इनकॉर्पोरेटेड इन द प्रेझेंट सेटअप नाव. आनी त्यामुळे आमकां इतलें बऱ्याक पडटलें. स्पीकर सर, हातूंत तुमची चूक ना, पूण एक आज तरुण भारताचेर न्यूज आयल्या. प्रेस कॉन्फरन्स घेता निर्मला सावंत, राजेंद्र केरकार आनी प्रज्वल सकरदांडे. ते म्हणटात कितें, म्हादयच्या नांवा खाली वकील शिष्टमंडळाची मौज मजा. म्हळ्यार हे हांचे फेस्त चालूच आहा म्हणून म्हादयच्या नांवार. म्हाजे टेक हीड ऑफ दीस सिरियस स्पीकर सर. आनी आमी एक टायमार म्हादय साल्वार करपाक ह्याच केरकार बाबांनी निर्मला सावंताचे आदार घेवपाक सोदताले. ती जेन्ना हें एलिगेशन करता, देन आय थिंक आय शूड ऑल्सो वॉयस दीस इन द हाऊस. स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टान एकदां डेट दिली, समजा आमी गेले नात, आमचे पॅनल जे कावन्सील आतां गेले नात आनी मॅटर आयलें, कारण मॅटर केन्ना खंयच्या वेळार येतलें सांगूंक शकना, कारण सुप्रीम कोर्टात सिस्टम पद्दत अशी आसा की बोर्डाचेर मॅटर येता. पयलींची हियरींग जी आसा ताजी पयलींची एडवान्स हियरींग आसा, ते 2 वर चलतलें काय 2 दीस चलतलें कोणाक सांगूंक शकना. आनी त्यामुळे आमची केस जाल्ली बाब दिगंबर कामत तुमकां सांगतलो. लिस्ट नाशिल्ली, मुखेलमंत्र्यान चाकाच करून लिस्ट केली रातीच सुप्रीम कोर्टान. म्युन्सिपालिटीची केस कशी लिस्ट जाली, तो जादू ताका खबर आहा, तो कर म्हूण सांग रजिस्ट्रीक धरून सुप्रीम कोर्टाच्या. करू शकता नाका जाल्लें म्हणून नाका न्ही, नाशिल्लीच. तो मी नवेच आशिल्लें पिक्चर रातचें सत्यमेव जयते म्हळालो लिस्ट जाता कर. हे सहज महाशय, इवन प्रवाहाची मिटींग म्हटल्या पळय न्ही, ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखेर जाता, म्हणजे मंगळार दीस हाऊस कमिटीची मिटींग बेगीन लाया आनी आदोगादा आपया. ती सादारण खंय पयशे मोडटा काय 29 तारखे पयलीं घेता. Because of fear and anxiety in the minds of family members whose bread earning members passed away while on government duties. There is a big list of pending applications under these heinous cases. I call upon the government to expedite this process of appointments and provide relief to the families who are struggling to meet their daily needs.
स्पीकर सर हांव एक पर्टिक्युलर केस सांगता इन फातोर्पा की ऑलमोस्ट भुरगीं 6-7 वर्सां आसतना घोव आनी बायल दोनी गव्हर्मेंट सर्वंट आसलीं दोगांयनी एक्सिडंटान दोगांयनी मेलीं नाव दे आर 18 years बोथ ऑफ देम आर वेल स्टडीड क्वॉलिफायड बट आतां 18 वर्सांनी तांकां सरकारान कितें पयशे दिवपाक तरी बंद केले आतां तांकां सपोर्ट करपाक कोण ना सो म्हाका दिसता एटलीस्ट वन ऑफ द फॅमिली मेंबर द चायल्ड ऑफ दीस फॅमिली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मातशें नोंद घेवची की एकल्या तरी एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक दोगांयनी माय बाय दोगांयनी मेली when the children were 6 or 7 years old both were government servants both of them died in an accident. ओके ताजेर तुका एकूच सांगता हांव म्हणजे कशें हार्नेस केसीच्या अंडर जॉब मेळटा ताका आतां फक्त कशें तुवें एक एप्लिकेशन घालून दवरपाक जाय आतां ओके असो इन्सिडंट जाला म्हणून कित्याक कशें सांगतात ती जेन्ना जातली तेन्ना 10 वर्सां आनीक फुडली वयतली आनी परत तेन्ना तुका म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसर कितें सांगतले तेन्ना तेच्यांनी कांयच एप्लिकेशन दिवंक ना आतां आमी दिवंक शकना तूं पयलीं एप्लिकेशन कर तुका आतां हांव लेटर करून दिवंक लायता कारण तेंची दोगांय मायनर आसा ती मेजर जाली काय ताका जॉब दिवचो हें तुका आतांच लेटर दिवन लायता तूं परस्यू करून तें घेवन दवर म्हणजे 10 वर्सांनी कोण खंय आसतलो पळय नाल्यार तूं थंय आसतलो हांव हांगा आसतलो कोणाक खबर हां आज मेजर जालीं 18 वर्स जालीं 18 जालीं ती 6-7 वर्सां मेल्लीं माय बाय आतां वोटर साहेबाचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे घरांतली मातशें कोर ना वोटर जाली आनी तेंकां कांय ना आतां चीफ मिनिस्टर मातशें एकल्या तरी जॉब दी आनी हांव केस पळयता एकल्या तरी दी जॉब. We'll continue and finish. Break ani na. Because, sir, it is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha has tendered his resignation as a chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as a chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of a authority with honesty, sincerity. Same. Master. It is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha has tendered his resignation as chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as a chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of authority with honesty, sincerity and integrity. The various reforms that he has brought in the recruitment process of GPSC is worthy of congratulation. It is a matter of fear and anxiety in the minds of Goan youth who wish to see the selection process of GPSC to be transparent and impartial that Mr. Noronha has resigned. I request government to ensure that a person with similar integrity and strong love towards Goa be appointed on this post to restore the faith in the selection process and to provide capable officials for serving the state of Goa. स्पीकर सर एक म्हणजे इट इज ऑटोनॉमस बॉडी आणि फियर आनी एन्झायटी बाळगोवपाची कांयच गरज ना. सीएमाक मातसो रावपा लाय सीएमाचो सब्जेक्ट मातसो रावपा लाय. विरेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans applying for various posts at Goa University and non-Goans employed in the university are deliberately changing the rules and regulations in order to get more non-Goans employed. Speaker sir, हो खूप कन्सर्नाचो गजाल आसा कारण नोटिफिकेशन 29 ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटीन. स्पीकर सर म्हाका कंप्लीट करून दी मागीर. स्पीकर सर झिरो ओवर दीस शूड बी द मेन्शन इन द हाऊस. स्पीकर सर 15 वर्सांची जी रेजिडन्स लागता आनी कोंकणी लँग्वेज ही मॅन्डेटरी आसा हें 29च्या नोटिफिकेशनान आसा आनी आतां नवें नोटिफिकेशन येयलां आनी 31 नोटिफिकेशन नंबर 31 गोवा युनिव्हर्सिटीचें तितून अशें आसा की 15 वर्सांचे रेजिडन्स आनी कोंकणी जी आमची मायभास ऑफिशियल लँग्वेज ही कंपल्सरी ना म्हणटा मॅन्डेटरी नॉट मॅन्डेटरी म्हणटा. म्हटल्यार आयज गोंयकार जे अप्लाय करता आयज बरे पोस्ट आसा थंय ते अप्लाय करता आयज गोंयकारांक मेळत ना. हेच्या पयलीं हो इश्यू जाल्लो स्पीकर सर पण अजून पर्यंत सुटावो जावंक ना आनी खरें म्हटल्यार आमचो मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना आमी ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा आयज कोणूय येतलो दुसरे स्टेटींच्यान जावं बाकीचे आमचे कितल्यो स्टेटी आसा थंय कोणूय येतलो अप्लाय करतलो फाल्यां आमचे गोंयकारांचे कितें जातलें. स्पीकर सर गोंयकाराचेर अन्याय आसा. स्पीकर सर हांव कळपा खातीर सांगता हांव
ज्या जाग्यार फक्त 2-3दा एडवर्टायज करून मेळना थंयसरूच रिलॅक्सेशन मागता एट अ हाय लेवल प्रोफेसर ते रिलॅक्सेशन फक्त टायम टू टायम फॉर आफ्टर द 3 टायम्स एडवर्टायज केल्या उपरांत आनी मागीरच गव्हर्मेंट परमीट करता अदरवायज गव्हर्मेंट परमीट सर गोंयकार आसा थंय गोंयकार प्रोफेसर आसा बरे बरे पोस्टाचे आसा तांकां मुद्दम घेवपाक सोदता सर हो गोंयकाराचेर अन्याय आसा सीएमान हेजेर उलोवपाक जाय सीएमान एक्शन प्लॅन करपाक जाय स्पीकर सर नाल्यार न्यू नोटिफिकेशन हाडपाक लावपाक जाय सीएम इन्वॉल्व आसा हितून तेंय कळपाक जाय कारण आयज गोंयकारांक मेळना हो गोंयकारांचो जो रायट आसा तो मेळना न्यू नोटिफिकेशन हाडपाक लाय गोवा युनिवर्सिटीक नाल्यार विरेश बाब 0 आवर जस्ट मेन्शन करपाचें ताणें आन्सर दिवपाक जाय म्हणना मेन्शन कोताय पूण काम जायनाय म्हूण परत परत मेन्शन कोताय concerns and anxiety in the minds of people especially of Salset and Benaulim constituency regarding failure of the government to denotify the traffic cell of Kolwa. Government had given assurance on the floor of the house and I believe Chief Minister has also accorded this approval to denotify to the traffic cell at Kolwa. हांवें ताका फ्लोर ऑफ द हावस सांगलेलें हांव परत एकदां सांगता पण जेन्ना व्हेरीफाय करून ताचो सगळो रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही एक्सिडेंटल केसीस कितल्योश्योच तो ट्राफीक सेल घातल्या उपरांत जावंक ना म्हणजे कमी रिड्यूस जाल्या ओके तो आनी आतां वयल्यान एक्सिडेंटल केसीस रिड्यूस करता सगळे जाण बाकीचे ट्राफीक सेल मागता आनी तूं Accident cases and traffic cell, two different topics. This is a topic about harassment, corruption. It is no doing harassment. GPA म्हणटिंगा स्पीकर सर. हांव परत एकदां सांगता तो हॅरेसमेंट कसलोच ना थंयसर ओके वयल्यान तेजी स्ट्रेंथ तुजी आहा पळय न्ही ती आतां कमी केली ताका फातोर्डा जाय आतां ती स्ट्रेंथ काडटा आनी घालता हार्डली कशें आसा हे सगळो रिपोर्ट आमी घेता हांवें तुका नो डावट फ्लोर ऑफ द हावस हांवें पटकन सांगलें की तुका बंद करता म्हणून पण हांवें जेन्ना रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही रे तुज्या लोकांच्या इंट्रस्टान इडिजन थंयसर कोस्टल बेल्ट तुजे फक्त बाणावलीचो विशय करूं नाका थंय येवपी वचपी लोक बाकीचेय थंय येता तुजे दुसरे कोण शिफ्ट करूया न्हू शेजरा तागे थिंग शिफ्ट करूया तुज्या मिनिस्टरागे थिंग शिफ्ट करूया न्हू दुसरे सी वॉट इज हॅपनिंग इज दे आर इन कोलवा रायट नियर द बीच तेंक बाय स्वता सणा सर्कल मेळटा केन्ना फ्री आसल्या की जाता स्पीकर सर परत एकदा व्हेरीफाय करता आनी तेजो स्ट्रेंथ बीन कमी करता टू द नेक्स्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रॉब्लेम ना आमकां मातशें इतली एश्योरन्स इतली उलयन तूं आज म्हाका एशें करून सांगता स्पीकर सर कितें स्पीकर सर फुडें वचया चल एसटीचे कितें स्टेटमेंट आहा एसटी स्टेटमेंट Because there is a fear and anxiety in the mind of the people because heavy truck and container are parked on the side of the road from MS College Junction to Titan Junction. Several tragic accidents have taken place due to parked vehicle on the road side. Logistic hum in the meta strip. Sankwal but vehicle are parked on the roadside. Similarly, many tankers, trailers and lorries are parked on the above mentioned road. Requesting the Home Minister to please take immediate action in the regard of before more lives are lost because of illegal parking vehicle on the roadside. Speaker sir, when Daboli the road as busy road asa आणि थंयसर भरपूर हायवे VIP लोक बी येता आणि थिंगा पार्किंग केलें आसा जाता बेगीन ताका फायन दिवन ते जे लॉरी आसा ते काडच्यो. श्री निलेश काब्राल Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Kuchore due to the acts of anti-social elements who are trying to incite people by breaking open temples, churches, schools, etc., even destroying religious images with the sole aim of causing communal disharmony in the state of Goa. In one recent incident, Honorable Chief Minister might please note, which occurred on 9/2/2024, one religious artifact was destroyed in Satri temple premises. The action the government has taken in the matter and the action the government proposed to take to control and stop such incidences which can incite communal violence, thus spoiling the peace of the state. Speaker sir, फक्त सांगता कालचे आमचे तुका खबर आहा तुका पावले आसतले स्पीकर सर देवळान ते मुर्ती मोडले ते काल कुचड्यार तेजेर मातशे होम डिपार्टमेंट लक्ष घालचें आनी अशें गोश्टी जावपाक जायना ते कॅमेरा घातले ते बंद पडले स्पीकर सर तेय चालू करपाक जाय स्पीकर सर हे ऑनरेबल सीएम आतां ना पूण तुमच्या मार्फत मातशें सांगात ओके या फुडें वचया दुखवट्याचे प्रश्न उल्लेख करता श्री विन्सेंट रामोस
चोडण बेटावयले रहिवासी आनी गोंयच्या आदरतित्याचे खरे राजदूत नम्रतेन तांकां क्रमवारीत वरिश्ठ उपाध्यक्ष पदाचेर पाविले तांकां मरण आयलें आसा. पी मुकुंदन केरळचे भाजपा कुलगुरू आनी भारतमाचे सेवक RSS विचारसरणीचे जिखिल्ले RSSचे वरिश्ठ फुडारी हांकां मरण आयलें आसा. रामचंद्रन नाईक भावोजी प्रसार माध्यम हरिश्चंद्र नाईक शरदचंद्र नाईक भावोजी प्रसार माध्यम उद्योगाक योगदानाचे उल्लेख केल्ले पावंडो थारावपी पत्रकार हांकां मरण आयलें आसा. श्री D. कुन्ना वर्ष 2022 खातीर पत्रकारितेंत राज्य TB कुन्ना जीवन गौरव पुरस्काराच्या सन्मानीत गोंयच्या खेळा पत्रकार संघटनेचे संस्थापक अध्यक्ष आनी गोवा पत्रकार संघ, गोवा फुटबॉल असोसिएशनचे आनी गोवा हौसी एथलेटीक असोसिएशनचे संस्थापक वांगडी हांकां मरण आयलें आसा. एबडोमियो रोड्रिगीस नामनेचे टायम ओके. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. The duration of the sitting of the extended by 1 hour. Abdomnio Rodriguez नामनेचे ड्रमर आणि तियात्रीस कलाकार हांकां मरण आयलें आसा. आमी 1 मिनट तांकां शांतताय दवरुया. बसून घ्या. सभागृहात आशिल्ले अभिनयाचे प्रस्ताव समोर दवरता. माजी पंतप्रधान सर्गेश PV नरसिंहराव आणि सर्गेश चौधरी चरण सिंग तशेंच देशाचे हरीत क्रांतीचे जनक आणि नामनेचे कृषीतज्ञ डॉक्टर MS स्वामीनाथन हांकां मरणोत्तर भारतरत्न हो देशांतलो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार जाहीर केल्या बद्दल अभिनंदन करता. ग्रँड मास्टर लिओन ल्यूक मेडोनिका हांकां प्रतिश्ठीत बुद्धिबळ टाटा स्टील चॅलेंजीस 2024 जैत मेळिल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. श्रीमती प्रवीणा गांवकार हांकां स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार अंतर्गत स्वच्छ गृहिणी महिला किताब फावो जाल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. श्री साहिल बिसोलाड हांकां दोन भावंडांक बुडपा पासून वाचयल्या खातीर प्रतिश्ठीत राष्ट्रपती शौर्य पुरस्कार आणि उत्तम जीवन रक्षा पदक मेळिल्ले खातीर तांचे अभिनंदन करता. मिस संगीता माजीक केरी 70 हांगा रावपी तांकां कला साहित्य शिक्षण संस्कृती आनी क्रीडा क्षेत्रांत उत्तम योगदान दिल्ले खातीर प्रतिश्ठीत आंतरराष्ट्रीय वात्सल्य पुरस्कार मेळिल्ले बद्दल आनी तशेंच कॉमनवेल्थ बिझनेस एज्युकेशन आणि लिडरशीप पुरस्कारासाठी शास्त्रीय नाचाच्या मुळार आंतरराष्ट्रीय यंग अचिवर पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांकां अभिनंदन करता. फोंडेचे श्री अमोल गुडेकर आणि उसगांवचे आसिफ मुल्ला हांकां तांच्या अखंड शौर्य आणि निस्वार्थ प्रयत्नांनी उत्तरार्थी जाल्ल्या सुरिंग बचाव अभियानाच्या दाखयिल्ल्या तांकां धाडसा बद्दल तांचें अभिनंदन करता. काठमांडू जाल्ल्या 2027व्या राष्ट्रीय खेळ मॉडर्न पेंथलॉथॉन फेडरेशन नेपाळ हांगा जाल्ल्या सर्तीक पर्येचो श्री शिवनाथ माजीक आनी हांकां वरिश्ठ श्रेणींत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता.
आणि सांग्याच्या बाबू गांवकारांक वरिश्ठ श्रेणीत भांगरा पदक फावो जाल्ल्या बद्दल तांकां माजीक हांकां तशेंच शिवनाथ माजीक हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळां पेंटाथलॉन कांस्य पदक फावो जाल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. 27व्या राष्ट्रीय लोगोरी स्पर्धेंत मेडल मेळिल्ले बद्दल तांचेंय आमी ह्या वेळाचेर अभिनंदन करता. ठाणे पंचायत वाठारांतलो श्री गणपतराव देसाय हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळांत पॅचिंग सिलिटा कांस्य पदक फावो जाल्ले बद्दल तांकांय अभिनंदन करता. गुजरातच्या बडोदा हांगा जाल्ले राष्ट्रीय INRSSC स्प्रिंट रॅलीक कोपोडे 70 गोंयचो सगळ्यांत ल्हान सर्तक श्री आदित्य सावंत हांकां दोन श्रेणींत पयलें आनी दुसरें बक्षीस मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर भूषण भावे हांकां कोंकणी साहित्य परजळीत योगदान दिल्ले बद्दल खातीर RSS सरसंघचालक श्री मोहन भागवतजी हांचे हस्तुकीं अखिल भारतीय साहित्य परिशद पुरस्कार सर्व भाषा साहित्यकार पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. चेन्नई तमिळनाडू हांगा 2 ते 3 फेब्रुवारी 2024 मजगती जाल्ल्या ऑल इंडिया इंटरनॅशनल युनिव्हर्सिटी एक्वाटिक्स चॅम्पियनशीप 2022-23 सर्तीक मिस मेघन दिक आल्मेदा हांकां पदक फावो जाल्ले तांचें अभिनंदन करता. स्प्रिंगो डायविंग स्पर्धेक तिणें 3 मिनटांक रौप्य पदक आनी 1 मिनटांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांकां वर्सल ह्या त्यांच्या लोक साहित्य प्रतिष्ठित केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्लो तांचें अभिनंदन करता. बँकॉक हांगा जाल्ल्या एशियन ओपन स्कूल इंटरनॅशनल चॅम्पियनशिपीक 2024 हांगा विहान शैलेश पेडणेकर हांकां 200 मीटर बॅक कंट्रोल आनी 4x50 मिटर्स रिलेक 2 कांस्य पदकां फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. 2022-23 भुवनेश्वर ओरिसा हांगा जाल्ले 29वे सब ज्युनियर नॅशनल एक्वेटिक्स चॅम्पियनशिपीक विहानान गोंय राज्याचें प्रतिनिधित्व करून 2 पदकां मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. साई भक्ती परिवार हांचें गोंय ते अयोध्या मेरेन इतिहासीक पदयात्रा केले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव आमी एकमतान आमी मानून घेवया आनी तांचे ठराव जे आसा ते आमी तांकां धाडून दिवया. पोस्टपोन कॉलिंग अटेन्शन श्री युरिया लेमाव, अल्तान डिकोस्ता, वेन्झी वेगस, क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर आनी कार्लोस फेरेरा. मांडलेलो आसा न्ही? मांडलेलो आसा. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, हांव ताका सर्कुलेशन करता. ऑलरेडी सर्कुलेशन सगळ्या जाणां मागीर उलोवपाक सुरवात करून. द जॉब ऑफ डिलिमिटेशन इज असायन टू हाय पावर बॉडी and such a body as the known delimitation commission or the boundary commission. In India, such a delimitation commission have been constituted 5 times: in 1952 under the Delimitation Commission Act 1952, in 1963 under the Delimitation Commission Act 1962, in 1973 under the Delimitation Commission Act, and 1972 and in 2002 under the Delimitation Commission 2002, and the Delimitation Commission of India is a statutory body. It is a pertinent to note that, and although the Parliament has frozen the total number of the seats in the Legislative Assembly and the Lok Sabha, and through the Constitution of the 84th Amendment Act 2001 and the Constitution 87th Amendment Act 2003, the number of seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribes have not been frozen. The Delimitation Commission as set up under the Delimitation Act 2002 was entrusted and with the task of the readjusting all the parliamentary and assembly constituencies in the country. The commission role is under the Constitution of the Delimitation Act 2002 and was readjust the parliamentary and assembly constituencies in all the states of India except the state of the Jammu and Kashmir on the basis of the population ascertained in a 2001 census. The parliamentary initially provided for the delimitation exercise is to be conducted on the basis of the 1991 census. Subsequently, the amendment of the Constitution of the India, its 87th amendment of the dated
22nd June 2003, which provides that the delimitation work shall be done by the Commission on the basis of the 2001 census and not on the 1991 census figure. The Commission took the great care in identifying the seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribe in the Legislative Assembly and the Lok Sabha. The Article 303 and 332 of the Constitution of the India and the Section 9(1) of the Delimitation Act 2002 make it clear that the reservation of the Constitution of the scheduled tribe and the Commission has no discretion and only those seats where the proportion of the highest are to be the reserved. And this was done by the working out of the percentage of the scheduled tribe population in each assembly and parliamentary constitution and identifying the requisite number of the reservation constitution by arranging them in the descending order. As per the 2001 census, the ST population of the state of the Goa was 566. The same has been considered by the Delimitation Commission, and accordingly, no seat in the assembly was reserved for the ST community. The Goan original communities, which the Gowda, Kunbi, Verip, was approved by the Honorable Parliament and declared the ST scheduled tribes communities in the state of the Goa as per the Gazette of the India into the 8/1/2003. And as per the census of the 2011, the population of the scheduled tribe of the community figure is 1,49,275 and which is of the 10.23%. The scheduled tribes of the community in the state of the Goa are getting the reservation in the election at the Panchayat, Municipality, Jilla Panchayat, but not in the Legislative Assembly election. Various organizations of the scheduled tribe communities was filed the numerous representation for seeking the political reservation in the Goa Legislative Assembly. With regards to this, the various representation made by the scheduled tribe organization in the Director of the Tribal Welfare and the proposal has been forwarded time to time to the competent authorities such as the Election Commission of India, New Delhi, Chief Electoral Officer Altino Panji, and Joint Secretary, Ministry of the Tribal Affairs, the Government of India, New Delhi, and the Ministry of the Law and Judiciary Legislative Section in New Delhi. Upon pursuing the proposal of the reservation of the seats for the scheduled tribes by the Legislative Department, Law and Judiciary, the Legal 2 section has been conveyed wide letter number H 11021/11/2020, the Legal 2, dated 5/2/21, that the allocation of the constituencies for the scheduled caste and scheduled tribes is done by the Delimitation Commission during the delimitation exercise based upon the population figure of the particularly region in the Article 330 of the Constitution. Further, the approval of the government, the Director of the Tribal Welfare, submitted to the proposal to the Ministry of the Law and Judiciary, the Legislative Department, New Delhi, to the constituted the Delimitation Commission in terms of the Section 3 of the Delimitation Act 2002 for the purpose of the delimitation of the assembly constituencies to make the provision for the reservation of the reservation of seat for ST community in the state of Goa. In this context, upon the pursuing the said proposal to the Legislative Department, Legislative 2 section of the Shastri Bhavan, New Delhi, wide office memorandum dated 28 July 2023 submitted to this directorate and stated that readjustment of the Parliamentary and Legislative Assembly constituencies was been undertaken in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002 by the Delimitation Commission, and the Delimitation Order 2008 issued by the said commission is still in force. Further, the Article 82 and 170(2) is an explanation of the Article 330. Read with the Article 332 of the Constitution provides the until the relevant figures for the first census taken after the year 226 have been published, and it shall not be the necessary to readjust the seats in the Legislative Assembly of the each seats. Therefore, it is clear that next delimitation exercise of the readjustment of the seats, including the number of the seats reserved for the SC and ST, will be taken place by the Delimitation Commission to the constitute for the purpose of after the relevant figures of the census taken after year 2026 is published. The ST community people of Goa are agitating and demanding the formation of the Delimitation Commission before the forthcoming Lok Sabha elections are notified by the Election Commission of India. In this regard, the government has submitted a letter
7th February 2024, addressing Sri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister for the State Independent Charge and the Minister of the Law and Justice, the Government of India, to the Union Home Minister, the Minister of the Home Affairs, the Government of India, New Delhi, and initiates the process of identifying and determine the assembly constituencies that will be the reserve forestry community in the state of Goa as per the census 2011 constituting delimitation. बाकीच्यांक पयलीं उलोवनी मागीर हांव उलयता. बाकीच्या कोणा उलोवपाचें आतां काय स्पिकर सर उलोवनी मागीर हांव उलयता. येस स्पीकर सर वेंजे वेगस तुका उलोवपाचें आसा? उलय म्हाजो पयलो तो वयर गेला उलोवनी. म्हाजो पयलो लूज गेलो. स्पीकर सर पयलू म्हणजे हें सगळें एक्सप्लेन केलां तें सारकें आसा, पण मेन जो डिमांड आसलो आतां डिलिमिटेशन जो कमिशन आसा तो 2026 बसतलो. जो मेन डिमांड आसा तुमकांय खबर आसा तो तेच्या पयलू म्हटल्यार 2024 इलेक्शनाच्या पयलू डिलिमिटेशन जो प्रोसेस आसा तो चालू जावपाक जाय. आतां पयर बसून आमची जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना बसून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण हें करता. आतां हितून कितें आसा आमी लेटर बरयला म्हणून वी हॅव रिटन अ लेटर टू द मिनिस्ट्री म्हणून, बट हितून एश्युरन्स ना की बाबा हें जातलें बिफोर 2024 लोकसभा इलेक्शन. सो हें पयलू आसा. तशेंच आतां नोटिफिकेशन एक रीड करून दाखयता जें जम्मू काश्मीरान ऑलरेडी नोटिफिकेशन दिल्लें आसा, हेच्या पयलू जाल्लें आसा. Notification SO 1015E in exercise of the powers conferred by Section 3 of Delimitation Act 2002, 33 of 2002, the central government hereby constitute the Delimitation Commission for the purpose of delimitation of assembly and parliamentary constitution in the Union Territory of Jammu and Kashmir and the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, consisting of the following members, namely Justice retired Rajendra Prakash Desai, तो chairman and बाकीची committee आसा. The appointment of Justice retired Rajendra Prasad Desai shall be for the period of one year from the date of publication of the notification in the official gazette or till further orders, whichever is earlier. The said delimitation commission shall delimit the constituencies of Part 1 of the Union Territory of Jammu and Kashmir in accordance with the provision of Part 5 of Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019, 34 of 2019 and the provision of the Delimitation Act 2022, 33 of 2002. Part 2 of the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002, 33 of 2002. Speaker sir, हितून अशें आसा की सेंटर गव्हर्मेंट जाय नाल्यार तो एक्ट हाडपाक शकता आनी हें खंय ना खंय बेग्याच्या बेग्यान आमकां दिवपाक शकता. सो जो डिमांड आसा तो बिफोर 2024 जो लोकसभा इलेक्शन आसा तेच्या पयलू ST पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा तें मेळोवपाक जाय. सो हेजेर तें मेन्शन केल्लें ना, जो एश्युरन्स आमकां फ्लोर ऑफ द हावस जाय सीएमा कडल्यान की तेच्या पयलू जातलें म्हणून. स्पीकर सर हांव मागीर उलयतलो, फक्त तेणी उलयला तेजेर एकूच सांगता. जम्मू आनी काश्मीर आनी आसाम हांकां ST रिजर्वेशन दिले, तेज्या उपरांत दिले, बट दिले खंयच्या हेजेर तर डिलिमिटेशन कमिशन आनी ऑन द सेन्सस ऑफ 2001 आनी ते तर 2011च्या बेसिसाचेर दिल्ले जाल्यार आमकां इतक्यान मेळटलें आसलें. 2001 आनी 2001च्या सेन्ससानुसार आमच्या कडेन गोंयांत ST पॉप्युलेशन 516 दाखयल्ल्या, फक्त 516, कारण आमकां ST स्टेटस गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय समाजाक जो मेळ्ळो इट इज इन 2003. आनी जम्मू काश्मीर, आसाम, नागालँड हांकां दिता आसतना सेन्सस जो धरला पळय न्ही हो 2001चो धरला. डिलिमिटेशन कमिशन हें तेन्नाचेच धरला आनी दिला, 2011चो धरूंक ना. 2011 जर डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म जाल्ल्यान तें धरलेलें न्ही जाल्यार आमकां तें एक्चुली मेळपाचें 17च्या 22च्या इलेक्शनाक तरी. सो ऑन दीस बेजीस हांव म्हणटा कितें ह्याच बेजिसाचेर 2011च्या सेन्ससाचेर मागपाचें आनी तें दिवपाचें डबल इंजीन आसा. हांगाय ते BJPचें इंजीन आसा, वयरूय BJPचें इंजीन आसा. सो 2024च्या लोकसभा इलेक्शन हॅज CM हॅज प्रॉमिस्ड, तेणें प्रॉमीस केल्लें आसा की तेच्या पयलू आमी इम्प्लिमेंट करता म्हणून. Speaker sir, हे calling attention postponed केले on the basis that there will be a concrete assurance. But हे येदो लादीन सांगोन इतू मागीर final assurance in return काय ना.
the job of delimitation is assigned to a high power body. ही एक लायन. आणि फाटल्यान लास्ट पेजीचेर दिलो हा की लेटर डेटेड 7th of February is sent to Shri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister of State Independent Charge, Ministry of Law, Government of India and the Union Home. आणि तांकां सांगला की they have to determine the assembly constituencies that will be reserved for ST community in the state of Goa as per the census 2011 by constituting the delimitations. Because sir, हितून नविदाद कितें आहा? काय ना. सो गुणोन परत तिंगा हाडले. हितून कांयच नवी काय ना, कांय एश्युरन्स ना, कांय बरोवन कांय क्लियरिटी दिल ना. हे ते दुसू क्लियर करून जाता आशिल्ले आनी ते दुस कितें स्टँड ते बाबडे घेता आशिल्ले. सो हे गोंयभर ST लोकांक कित्याक गॅसीचे धरून आज सॅटर्डे देखून हाडले ते दुसू तांकां क्लियर करून जाताले न्हू. कित्याक वाय इज दीस ब्लफिंग सिस्टम गोईंग ऑन फॉर नो रिजन. वॉट इज न्यूज स्पीकर सर हितू? स्पीकर सर तूंय हिंगा आहा, तुकाय समजता स्पीकर सर. हे आतां हे असेंब्ली चलता. लास्ट टायम हांवें म्हणलें वाय दीस स्टेप मदरली ट्रिटमेंट म्हणलो हांवें. आय अगेन रिपीट द सेम थिंग्स. ही फकाणाय जाल ना स्पीकर सर. कितें करूं सोदताय? लोजये काडपाक सोदताय? आं स्पीकर सर हे कितें? आतां तूंय थिंगा आसा स्पीकर सर, तुकाय कांयच म्हणपाक जायना स्पीकर सर. तुका डॉक्टरेट मेळ्ळ्या स्पीकर सर. आमकां केदोय ऑर वी फील प्रावड दॅट वी हॅव यू हियर हू हॅज गॉट दीस ऑनर्स स्पीकर सर. तो एकलो फकाण करतालो ताका खबर ना. ताका जाल्लें तो कोण गमतो सांगता तें इंजिनियरींग कितें केलें ही डिप्लोमा वा कितें म्हूण जावं ताका कळना तें टू गेट दीस. आनी फकाण करपाक ना. इट इज दॅट टायटल स्पीकर सर. आज हें टायटल मेळपाक ऑर आहा स्पीकर सर एंड यू आर कमींग फ्रॉम दॅट कम्युनिटी. आय थिंक वी ऑल डिजर्व टू हॅव सच अ बीग पर्सनॅलिटी. स्पीकर सर हांव ल्हान आसतना म्हाका पॉलिटिक्सा कांय बॅकग्रावंड ना. तुका फॉलो करता हांव. ही थिंग हेल्टना हाटल्यान खंय बसतालो तूं स्पीकर सर. सारकें पळय स्पीकर सर. आम पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना पूण आम तुका फॉलो करताले स्पीकर सर. वी एडमायर यू स्पीकर सर बट दिस कायंड ऑफ थिंग्स is not done speaker sir. I don't know what the honorable chief minister has to say. Attorney Costa. Nare. Attorney Costa. Speaker sir, when we discuss about this political reservation, I also come from Kepe. And Magya Madarsanga is one of the constituency where highly populated amge ST bhav hai. But keeping everything aside, Magsta Sarkar 10 वर्सांनी Magsta जाग जालो. And after 10 years, they have written a letter on 24th May 2023 requesting to constitute a delimitation commission and to start this process. That is on 24th May 2023 for the ST people Amgale Bank in Goa. Chief Minister in his reply on 19 July 2023 that said that there is no communication. From based on letter on 24th letter dille, 19th reply dil maga, there is nothing come. This shows that the government is not serious. Speaker sir, when we say that ST amge bav ye goinkar ani sarke nis goinkar amgele, it is our duty. Sarkarache magjusta duty aha to protect their rights. Definitely, what I feel that they should get a reservation. Speaker sir, kidala am जायत पाटे नाव जायत पाटे उल्लेख होता की ST bank तेंका reservation सोड तेंगेले fund जे इतले वर्सां येता government एक reply आहा म्हाका has given me a reply that 499.12 crores state funds of the tribal welfare has remained unutilized. Itle समजतले and last 5 years almost it is ani ek reply चे म्हणटा 15.94 central fund has remained unutilized. So म्हाका दिसता एक तेंगेलो आवाज काडपाक एक मनीस हरेन जाय. आतां हाय तुमी हाय स्पीकर आहा मिनिस्टर या बाकीचे बट डेफिनेटली गव्हर्मेंट शूड आनी पयर तेंगे मिटींग जाली जेन्ना आंदोलन केल्लें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिल्लें की आपण आज तेंगेले डिलिमिटेशनच्या कमिटी आहा ती तेजे रिप्लाय सांगतो म्हूण. सो म्हाका दिसता रावता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितें रिप्लाय दिता तेजेर. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, the reply Dilta Purmane, you can see that under Article 332 of the Constitution, they have to await for census figure of 2026. So if they are waiting for figure of 2026, and they have shown that in 2001 census, Fokot 566 Ashilebun, and in 2011, 1,49,000 Ashilimun. So how you would reconcile to get the 2011 is what I would like to ask the Honorable Chief Minister. Secondly, in this very note, Daldete Amka, it shows that the government made a move on 7th February 2024. Mulami motion Katri Magid and letter Dalda. It is not before. So how would that be explained?
येस श्री विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, हे जे आमी ST रिजर्वेशन मागतात, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागतात, हे कित्या खातीर मागतात, कशें करूं येता, हे हाजेर आमी खूब उलयल्या आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तें पूर्णपणान खबर आहा कितें करप तें. इवन एडवान्स सोसायटीज ऑफ द वर्ल्ड लायक अमेरिका डू थिंग्स कॉल्ड अफर्मेटिव्ह एक्शन, ताका रिजर्वेशन म्हणटात ते अफर्मेटिव्ह एक्शन, हे कम्युनिटीक एक पुश दिवप वयर सरपाक. सो हे दीस इज ऑल परफेक्टली जस्टिफायड. मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा आमकां इम्प्रेशन कितें दिलें की एक कितें तरी ऑलमोस्ट पावलां आनी तें आज ताजो अनाउन्समेंट जातलो म्हणून तें कॉलिंग एटेन्शन बाब वेन्झीन सांगलां ते भशेन तें पोस्टपोन केल्लें. आतां खंयचे कडेन कांय ना अशें दिसता. वी वॉन्टेड हिम टू रिमूव अ रॅबीट आउट ऑफ द हेड बट नथींग इज कमींग आउट. भितर कांय ना, हे पोको फार सो दिसता तो. पोको फार आमकां नाका. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता तें अशें की 7 तारखेक एजिटेशन जातल्या नंतर पसून तर लेटर बरयलां, वायट कांय ना, नो प्रॉब्लेम. कित्याक आज 10 तारीख, 7 आनी 10चे मदीं जर तुमचो सरकार पडटालो हांगा, तुमी 1 वरान ते रिजर्वेशन हाडटाले. तुमचे जे ST जे हे आसा पळय, तुमकां गट्स ना. फाल्यां हो सरकार पडटा म्हणून सांग, 1 वरान तुमकां तो अर्जुन मेघवाल हें धाडटा की वी वील डू इट एज पर 2011 म्हणून. हांव बॅट मारता तुका, सगळ्यांक हांव पॉयंट आउट करून सांगता. आंतोन वाज, आमचो गणेश गांवकार, गोविंद गावडे, स्पीकर सर, ऑनरेबल पॉइंट ऑफ ऑर्डर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. घे तूं. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. टाकायच करून जावपाचें. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. त्यांनी फक्त भितर एकूच जो स्टेटमेंट केला पळय न्ही, तुमकां गट्स ना, ते गट्स ना हो शब्द काडचो. पॉलिटिकल वील चेंज करचें. पॉलिटिकल वील, वेर देर इज अ वील देर इज अ वे. यू डोंट हॅव द वील, देरफॉर देर इज नो वे. तुमचें जर नाक बंद जालें जाल्यार तोंड उगडें जाता. स्पीकर सर, कोणाचें म्हजें जाता, तुजेंय जाता. हातून नविदाद कांय ना. हे परिस्थितीन कित्याक येवप? एक जी आमी मूळ गोंयकार म्हणटा ती कम्युनिटी म्हणटात, ज्यांनी आमचें गोंय निटयलें म्हणटात, ज्यांकां रिजर्वेशन दिवचें म्हणून युनॅनिमस सगळ्यांचें फिलींग आहा, जाल्यार तें लास्टाक झिरकता कित्याक? हो प्रश्न पडटा. आनी आय थिंक एवरीबडी मस्ट हॅव फेल्ट द सेम थिंग. सगळ्यांनी एक्सपेक्ट केलां आसतलें कितें तरी आमचे कडेन आसा म्हणून, एक कितें तरी आर्मामेंट आसा, गन लोड करून चीफ मिनिस्टर फायर करपाचो आहा आज म्हणून, अशें हांव धरून नाशिल्लो. पळय तुका फार पोको फार कसो जावंक शकता? स्पीकर सर, म्हाका दिसता अजून मेरेन चीफ मिनिस्टर आमकां सगळ्यांक उलोवन एक मागीर एक लास्ट एक कितें तरी सरप्रायज काडपाचो आहा. नाजाल्यार इतले येदो व्हडलो तो चान्स घेवंक शकनाशिल्लो. कित्याक ते सगळे ST कम्युनिटीचे लिडरा फुडें तूं उलयलाय, हांव कांय उलोवंक नाय. तुजेच क्रेडिबिलिटीचो इश्यू जातलो तो. येस श्री मायकल लोबो. ना स्पीकर सर, आमी गेली 10 वर्सां ह्या सभागृहान ही चर्चा म्हाका दिसता एवरी असेंब्लीक येता. आनी ST कम्युनिटीचे जे रिजर्वेशन प्रत्येक फावटी मागता तेका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर खऱ्यांनीच सांगता की आमी हें करपाक जाय म्हणून. बट डिफरंट डिफिकल्टीज ज्यो आहा, आतां विजय सरदेसायान पॉयंट आउट केल्यो की डिलिमिटेशन कमिशन 2026 हे फिगर्स सेन्सर्स हे जे जावपाचें आहा, म्हाका 26 म्हणजे 27य चुकतलें. आमकां 27 इलेक्शन आहा तेंय चुकतलें, तें जावपाक जायना. स्पीकर सर, हो म्हाका दिसता खर अन्याय जातलो ST कम्युनिटीचेर, जेंकां 3 ते 4 सीट रिजर्वेशन ह्या ऑगस्ट हावजान मेळपाक जाय. आउट ऑफ 40 मेंबर ऑगस्ट हावज, तेंकां 4 सीट, 3 ते 4 सीट म्हाका दिसता मेळपाक आहा. ऑनरेबल स्पीकर सर, अरावंड 4 सीट, 3 ते 4 सीट मेळपाचें आहा. स्पीकर सर, तुमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमी सगळे जाण एक म्हाका दिसता कमिटी काडपाची गरज आहा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक मेळोंक जाय ह्या संदर्भान. प्रायम मिनिस्टराक मेळपाची गरज आनी प्रायम मिनिस्टर 100% हेचेर सोल्युशन हाडटलो. हे बेगीन कशें जावचें पळय तें. म्हणजे सेन्सस 2011चो पासून सेन्सस आमी घेयत जाल्यार हें जाता. 2011चो सेन्सस घेयत आमी, जी 2011 सेन्सस कितें म्हणटा, कितले हे आहा तेंचे कडेन नंबर्स आहा, तेचेर पासून म्हाका दिसता आमकां 3 सीट मेळटले आनी 26चो घेत जाल्यार 4 मेळटले. स्पीकर सर, म्हाजे हिसपान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें एक्सपर्टायट करपाची गरज आहा.
वील इज देर 100% ह्या ऑगस्ट हावसाचो सगळे मेंबराचो इंटेन्शन हा की हें जावचें म्हणून. हें जावचें जाल्यार उरता कित्याक? आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर 100% आयज जो निमणो आन्सर दितलो हेचेरूच दितलो की वील इज देर, देन वी वील हॅव टू गो अँड परस्यू इट टू सी दॅट 2011 सेन्सस जो आहा जो तो आतां लागू करीत जाल्यार आमकां हे 100% रिजर्वेशन बेगींतले बेगीन मेळटले जे डिमांड आहा पळय तो. थँक्यू स्पीकर सर. चंद्रवाज स्पेसिफीक रिलाक हांवें एक लेटर बरयलें युनियन लॉ मिनिस्टर किरण रिज्जूक की अशें हें जावचें आनी सगळे लिगल केस हांवें ती पुट अप केल्ली. कांय रिप्लाय ताजो आयलो ना. एज अ फॉलोअप हांवें एक RTI घाली, आमच्या पक्षान एक RTI घाली की अशें लेटर गेल्लें ताजें कितें जालें काय म्हणून. स्पीकर सर म्हाका रिप्लाय आयलें की असलें लेटर तुवें धाडूंकूच ना म्हणून. अरे हांवेंच लेटर धाडलां, हांवेंच RTI घाली, म्हाका रिप्लाय आयली तुज्या ना आतां फुडें सांगता. हें जालें वयलें इंजीन, आतां सकयल्लें इंजीन पळय. आज अनस्टार्ट LAQ आहा म्हजो. आज ते रिप्लाय कितें दिल्या? The Goa State Legislative Assembly's constituency seats will be reserved for ST community as per delimitation process after year 2026 census is conducted. If अरे स्पीकर सर आता इतले सगळे उलोवन आयचे दिसा पण आज हांवें तो इश्यू काडून ना कित्याक आन्सर पयलीं दिला आसतलें म्हणून. कित्याक 7 तारखेक आमी मेळ्ळा ताजे पयलीं हें आन्सर रेडी जालां आसतलें. सो मे बी तें एक ब्युरोक्रेटीक हाजे खातीर आयलां म्हणून. पूण आज अशें दिसता की दोनूय इंजिनां कम्युनिटीची फकाणां सांगता पळय न्ही, इट इज अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 332 रिजर्वेशन ऑफ द ते सारकें आहा रे. आन्सर बरोबर आहा तें. सगळें सारकें आहा पूण तुका मेळटकर सगळो पिक्चर चेंज जाल्लें ते पडते तेच कशें जावंक शकता? आन्सर गेला न्ही. आन्सर पयलीं केल्लें आसतलें बिफोर 7. स्पीकर सर, लास्ट असेंब्ली ह्या हावसान जेन्ना गणेश गांवकर सरान जें प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलेलें तेन्ना CM सरान सांगलेलें जे आमी जे फूल डेलिगेशन घेवन पार्टी डेलिगेशन वो आमी 4 जे आमदार आसा ते घेवन दिल्ली मिनिस्टराक मेळपाक वयतलो म्हणून. पूण आयज पासून म्हाका ते 6 म्हयने जाले आयज पासून मिनिस्टरान दिल्ली डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. जेन्ना हांवें एक स्टार क्वेश्चन LAQ स्टार क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना जेन्ना हांवें विचारलें स्टेप टेकन बाय द गव्हर्मेंट इन द रिस्पेक्ट ऑफ डिसिजन टू टेक द डेलिगेशन टू दिल्ली टू मीट द सेंट्रल मिनिस्टर. आन्सर असो येयल्लो द डेलिगेशन will taken in the Delhi as a per convenient date given by center. Sir, म्हाका रिक्वेस्ट आसा जाता तितले बेगीन 6 म्हयने जाले अजून आमकां तुमी डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. म्हाका हांव जाणा लास्ट टायम जेन्ना आमचे इंडियेचे प्रायम मिनिस्टर येयल्ले तेन्ना एक आमचे मोदी सरान एक स्टेटमेंट केल्लो जी आमी गॅरंटी दिता अशी गॅरंटी म्हण आमकां दिली. तशेंच हांव मागता आमच्या CMा लागीं एक आमचे ST भावाक लागून एक डेलिगेशन घेवन वचोन जे आमचे ST भाव भयणां जी आसा ती इतलीं वर्सां 20 वर्सां सुमार जालीं जे आमी STक लागून आमी जे आमचे रिजर्वेशन चार्ज मेळपाक जाय ते आमी डिमांड करता. पूण आयज पासून हे रिजर्वेशन आमकां मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन CM सरान जे आमकां डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचोन जे आमचे सेंट्रल मिनिस्टर आसा ताका घेवन आमचे सगळे जे आमचे लिडर आसा ताका घेवन दिल्ली वचपाक आनी जाता तितले बेगीन आमकां हें रिजर्वेशन मेळपाक जाय. स्पीकर सर 2011 हे सेन्सरा प्रमाणे आमकां जे पॉप्युलेशन 10.23% जे आमचे पॉप्युलेशन आसा ते आमचे जे रायट आसा कॉन्स्टिट्युशन जे रायट आसा जे आमकां 4 जे रिजर्व ST असेंब्लीक आमकां गोवा असेंब्लीक आमकां एक रिजर्वेशन मेळपाक जाय ते आजून पासून मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन आमकां मेळून दिवपाक जाय. हांव जाणा जेन्ना आमचें रिजर्वेशन जालीं जावं विलेज पंचायत जावं ZP जावं म्युनिसिपालिटी जेन्ना ती आमकां मेवली पूण जे आमकां असेंब्लीक मेळपाक जाय ती मेळोंक ना. स्पीकर सर आमकां हालींच आमी पळयता नॅशनल पार्टी कितले नॅशनल पार्टी आसा. आमच्या गोंयांत 2 MP आसा जावं एक राज्यसभा आसा
जे आमकां केन्ना जे आमचे ST भावां भयणांक जे आमचे लिडर आसा तांकां केन्नाच आमकां कोणेच एक रिप्रेझेंटेशन वो एक कॅन्डिडेट म्हणून आमकां केन्ना दिवंक ना. हांव मागता हें तर जावंक ना, एटलिस्ट तर आमकां हें आमचें जे ST रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें तर आमकां मेळपाक जाय. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमकां CM सरान ST रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, फ्रॉम 2003 आसून आमचे ST भाव तेंचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा ते झगडटा. अरावंड 12 डिमांड्स कितें आहले तेंचे, आनी ते 12 डिमांड्स थोडे झगडोन जीव पासून दिवन थोडे फुलफील जाले, पूण मेन रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन तेंचो जालो ना. आयज आमचे ST लिडर असेंब्ली भायर येयलो आय, तेजे भाशेन आख्खे ST पॉप्युलेशन आहा, कम्युनिटी आहा, ते आयज आमकां चोयता. आनी तेंचो रायट, आमची ड्युटी, तेंचो रायट कितें आहा तो ताका दिवपाचो. थँक्यू. म्हणजे मुखार हांव एक म्हणटा की ह्या विशया संदर्भात हांगा विधानसभेक रेजोल्युशन पास जाल्लें आसा. पयर मोर्चा वेळाचेर तुमी कमिटमेंट दिल्लें आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता हो विशय आसा न्ही, टॉप प्रायोरिटीन तुमी व्हरचो अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. उलया तुमी. स्पीकर सर, हांव जस्ट पयलीं थोडोसो म्हणजे थोड्या जाणांनी जे सांगलें पळय न्ही, म्हणजे आमी आत्ताच लेटर केल्या बीन म्हणून, हांव थोडोसो रेफरन्स तेंच्या समोर दवरता. आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ अँड ज्युडिशरी लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट हें हांच्या कडल्यान लेटर 5 फेब्रुवारी 2021 हें येयल्लें आसा. ताज्या उपरांत इलेक्शन कमिशन ऑफ द इंडिया 23 जून 2015 हाजे कडल्यान लेटर येयल्लें. सेम थींग आमी करस्पॉन्डन्स जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्यूअस आसा. इट इज नॉट नाव ओन्ली. ओके, 6 जुलय 2023 परत मिनिस्ट्री ऑफ लॉ अँड ज्युडिशरी. ओके, ते जालें. आनी रिसेंटली ताज्या उपरांत हाज्या पयलीं आमी जे लास्ट करस्पॉन्डन्स केला, ओके, 15-20 24/5/2023 ओके, हें लेटर जें आसा रिजर्वेशना खातीर केल्लें आसा. 28 जुलय 2023 आतां 7 फेब्रुवारी 2023 7 तारखेरीच केलें. 7 तारखेकूच आमी आयल्या तुजे म्हऱ्यान. हय. सो तें ताजे मागीर पसून केलें म्हणून आमी तुका फॉल्ट करना. पॉयंट इज आमी आज कितें तरी एक्सपेक्ट करताले. येस स्पीकर सर, आमी जशें कंटिन्युअस डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करप आनी डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा पळय न्ही तें सेन्सस 2001 हें कन्सिडर करून आतां पर्यंत ताज्या उपरांत सुद्दां जम्मू अँड काश्मीर म्हणत किंवा आसाम म्हणत किंवा बाकीच्या स्टेटींनी ही 2001च्या सेन्ससाच्या नुसार दिल्या. आनी 2001 आमकां ट्रायबल रायट्स मेळूंक नाशिल्लो म्हणून आमकां आजून पर्यंत मेळूंक ना. हो विशय कंटिन्युअसली सगळ्यांनी जो सांगला, आमी स्वता ह्या हावजात रेजोल्युशन पास केला. आमी पॉलिटिकली बी हो विशय जो आसा आमच्या पॉलिटिकल पार्टी कडेन फॉलोअप करीत आसा. ताज्या भायर आमी ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन लेजिस्लेचर थंयसरूय बी कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. हांव आयच्या घडीक म्हणजे 7 तारखेर विजय सरदेसाय आमदार हांणी इनिशिएटिव्ज घेतलो आनी आमचे ट्रायबल लिडर्स जेंच्यांनी हे एजिटेशन्स केल्ले तांकां घेवन म्हाजे कडेन आयलो. ताज्या उपरांत सगळ्यां कडेन डिस्कशन्स जाले आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत हो सगळो विशय जो आसा कंटिन्युअसली हांवेनूय बी ट्रायबल मिनिस्टर्स आनी होम मिनिस्टर्स ह्या दोगांय कडेन विशय केला आनी तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे 16 तारखेरी स्पीकर सर हाजे जे आहा पळय न्ही आमी 16 तारखेरीच टायमिंगूय फिक्स केला फॉर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन. आनी वेळ पडलो जाल्यार हो ट्रायबल मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टरा कडेन दोगांय कडेन विशय 16 तारखेरीच मिटींग जातली. म्हाजें म्हणणें आसा की बाकीच्या MLA म्हणजे ट्रायबल आमदारांक आमी आफयतात, बट ताज्या भायर बाकीच्या कोणाक जर म्हणजे तो एसोसिएशनांतले तेंच्या एखाद्या दुसऱ्याक आमी ह्या बरोबर व्हरता डेलिगेशनांत. आनी जर आमदारा पैकी जर कोण येवपाचो आसत बाकीचो तांकांय बी हांव इनवायट करता. बट एक गजाल हांव स्पीकर निश्चित सांगता, आमची भावना आसा की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक जे रिजर्व सिट्स मेळपाक जाय तांच्या पर्संटेजी प्रमाणे इट इज अकॉर्डिंग टू द सेन्सस 2011 मेळूं किंवा 2026, बट 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं 4 सीट या 4 सीट किंवा अकॉर्डिंग टू दॅट 3 सीट वॉट एवर द थिंग्स जो सेन्सस जातलो आनी अकॉर्डिंग टू दॅट जे मेळपाक जाय ताच्या खातीर 100% प्रयत्न आमच्या कडल्यान आसा. आनी परवाच्या मिटिंगेत म्हणजे आमी एक डिमांड केला की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करा आनी डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक सुद्दां जरी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार यू कॅन वर्क अ मेकॅनिझम की ज्या पद्दतीन प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आनी हो प्रोसेस लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुरू जावचो हो डिमांड आमी कंटिन्युअसली घातला. म्हाका खात्री आसा आमच्या मिटिंगेच्या मेळ्या उपरांत इट इज अ पॉझिटीव चेंज जी आसा पळय न्ही हो प्रोसेस सुरू करपा खातीर एक स्टेप फुडें वयतली हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी ताकाच लागून हांव जेंच्यांनी आयचो रिजोल्युशन मांडला त्या खातीर
ट्रायबल कम्युनिटीच्या बद्दल तुमकांय आदर आसा, तुमकांय दिसता, तशें आमकांय बी दिसता. म्हणून फाटल्या असेंब्लीनूय आमच्या आमदार बाब गणेश गांवकर हांच्यांनी हो रिजोल्युशन मांडलेलो. हांव ह्या हावजा समोर एक निश्चित रित्या सांगता की 27च्या विधानसभेत हे रिजर्वेशन हे मेळटलें म्हणजे मेळटलें, 100% मेळटलें. डबल इंजिनचेंच सरकार जें आसा पळय न्हू, हे रिजर्वेशन दितलें हे फ्लोर ऑफ द हावस परत एकदा सांगता. आनी ताका लागून ज्यो स्टेप्स घेवपाक जाय कंटिन्युअसली, म्हणजे 16 तारखेचे मिटिंग आसात किंवा कंटिन्युअस हॅन्स फोर्थ कंटिन्युअसली तुमी आसात, बाकीचे आमचे ट्रायबल आमदार आसा, मिनिस्टर आसात, बाकी हांकांय घेवन हो विशय रिजॉल्व करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा आनी निश्चित रित्या आमच्या ट्रायबल भावाक न्याय मेळोवन दितले एक हांव सांगता. 16 तारखेच्या मिटिंगेक स्पीकर सर बाकीचे कोण आसत जाल्यार आयदर म्हाज्या कडेन तेंच्यांनी आपली आमदार म्हणून कोण जर येतले आसत त्या मिटिंगेक जाल्यार 16 तारखे दीस मिटिंगेक तेंच्यांनी आपलें नांव दिवचें आनी डेफिनेटली विशय पॉझिटिव्हली मांडून एक स्टेप फुडें वचपाचे नसर आमचो प्रयत्न आसा. लक्ष वेधी सूचना श्री मायकल लोबो दिले न्ही सगळ्या केली फुडें कॉल केली. मायकल लोबो. मायकल. Speaker, sir. Fear and anxiety in the minds of the traditional dwellers, that is fishermen staying in the coastal belt of Goa, right from Arambol Keri till Kankon, even tumcha Bagan, Speaker, sir. Local inhabitants of the coastal belt, since they have received various inspection notices, show cause notices, demolition orders from Goa Coastal Zone Management Authority, from village panchayats for their residential houses, restaurants, guest houses, shops, their livelihood of the traditional dwellers, that is fishermen, local inhabitants, are at stakes. The steps government intends to take to help people staying within 500 meters of the high tide line within the state of Goa. Speaker sir, with your permission, may I be allowed to place this answer of mine on the table of the House? Because I think the answer has been circulated to everybody. Central government resolution to the House. They did not cover any of those papers and all. So, you all please speak. Speaker sir, I am standing before this august house to speak for the traditional dwellers, to speak for those people who are staying on the coast for many, many years. Speaker sir, जे आमचे ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आहात ते फिशरमॅन आसूं, टॉडी टॅपर आसूं, वेगवेगळे हितूंतले ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आसूं, इवन म्हाका दिसता कितलेशेच तुमचे बागान हे लोक रावता. स्पीकर सर, ह्या लोकांनी धाकटुली घरां आपली बांदलेली, तेजे सायडीक खोप आसली आनी कितलेच भाशेचे ते धंदे करताले. तितून धाकटुले केरोसिनाचे शॉप आसले, तितून भितर धाकटुले दुकान आसले जे ग्रॉसरी शॉप विकताले, कोण चाव विकताले, कोण रेस्टॉरंट चलयताले. आनी तेजे उपरांत 1970 स्पीकर सर, 1970चे उलयता हांव. 1970सांसून आमच्या गोंयान हिप्पी म्हणून येयले, हिप्पी इज्रायल, बाकीचे सगळे युरोपियन आनी दुसरे कंट्रीचे लोक. आनी हे लोक तेंच्या शॉपांनी बसून ते चाव पिवप, जेवण जेवप, आमचे गोंयचें जेवण जेवप. थोडे जाण तितून दुसरे वेगवेगळे जेवण तांकां दिवन घालप, तितून ती रेस्टॉरंटां स्टाफ जाली, तितून तावेर्न जाले. आदीसून पुर्तुगेज काळानसून तावेर्न आसले, बार. आनी हे बार्राची स्लोली वाडोन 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 थिंगा ते खोपीन थोड्यांनी नोये घातले आनी ते रेस्टॉरंटां केली. आनी हितून आमचे जेन्ना जे फॉरेनर जेन्ना हे स्टेटीन येयले आमच्या, जे हिप्पी म्हणटा पळय ते तेंचे रुमांनी रावपाक लागले. म्हणजे घराचे सायडीक जे तेंच्यांनी रूम काडले तितून ते रावपाक लागले. स्पीकर सर, हे रूम कोल्ले, हे रूम पक्का रूम विथ वयर सगळे टायल घालप आनी बाकीचे सगळे म्हणजे नोयांचे रूम आसले त्या टायमार. आनी स्लोली जेन्ना ट्युरिजम वाडले गोंयांत स्पीकर सर, तेन्ना ह्या आमच्या लोकल लोकांनी तांकां स्लॅब घातलो. पंचायतीचे परमिशन घेतले, वर्बल घेतले, थोड्यांनी रिटर्न घेतले आनी ते स्लॅब घालून ते आपले बिझनस तेंच्यांनी वाडयले. म्हणजे
कोस्टल इनहॅबिटंट जो फिशरमॅन आसलो, जो टॉडी टॅपर आसलो, जो आनी कसले बिझनस करतालो, तेणे ट्युरिझम एक्टिविटीन हात घातलो. कित्याक त्या टायमारसून ते ट्युरिस्ट येवपाक लागले. हांव उलयतां 1991ची गजाल आनी 1986 जेन्ना CRZचे गायडलायन्स फॉर्म जाले 1986, कोस्टल रेग्युलेशन झोन गायडलायन्स वर फॉर्म्ड इन द इयर 1986. कोणाक खबर ना गोंयांत. 1991 रेग्युलेशन येयले. CRZ हे आमचे कोस्टल रेग्युलेशन झोन नोटिफिकेशन येयले आनी 1991 थिंगा ते रुल्स येयले. कितें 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 करूंक जाता, कोणें करूंक जाता आनी हो कोस्ट कसो सांबाळपाचो आनी जनरेशन नेक्स्टाक दवरपाचो, इको फ्रजायल कोस्ट आनी सगळे बाकीचे खूब ते नोटिफिकेशन 91चेर सगळे बरयल्ले आहा. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणूंक सोदतां की हे जे ट्रेडिशनल ड्युएलर्स आमचे आहा, जे फिशरमॅन आहा, जे सगळ्यांक हिंगा लागता, हिंगा की सगळे जाण जे आमदार आहा तांकां सगळ्यांक लागता, तांकां आयज आतां 1991 नोटिफिकेशन जालें, 2011 जालें, आतां 2019 येवपाचें आहा. हितून सगळ्या कडेन बरयल्लें आहा स्पीकर सर, ते नोटिफिकेशनान ट्रेडिशनल ड्युएलर्स जे आहा तांकां राखपाक जाय, तेंचे बिझनसीसूय राखपाक जाय, तेंचे एक्टिविटीज जे कितें वेगवेगळे एक्टिविटीज करता ते राखपाक जाय. आमी वी आर नॉट हियर टू कम अँड सपोर्ट एनीबडी आउटसायडर. आमी इनसायडर आउटसायडर करूंकूय येवंक ना हिंगा. आउटसायडर म्हणजे कितें, कोणें आनी आतां कोणें कितें बांदलां आनी ते तुजे कडेन हेल्प मागता, आमी तांकां हेल्प करूंक येवंक. आमी हिंगा येयल्या ट्रेडिशनल आमचे गोंयकार कोण आहा, मूळ गोंयकार जे कोण आहा, तेंच्यांनी घरां आपली त्या टायमार वाडयल्ली, पूण तेंच्यांनी परमिशन्स घेवंक नासली फ्रॉम. आतां कोण परमिशन मागता, GCZMA परमिशन मागता, आमचे कडले परमिशन आहा, कोण आनीक मागता TCBचें परमिशन आहा, कोण मागता तुजे कडेन PWDचें परमिशन आहा, कोण मागता तुजे कडेन हें लायसन आहा. ती लायसनां तेंच्यांनी घेवंकूच ना. तेंच्यांनी परमिशन घेतलें पंचायतीचें, कित्याक तेंचे कडेन कोणा कडेन हावस नंबर आहा, हावस टॅक्स रिसीट आहा, कोणा कडेन रिपेर परमिशन आहा पंचायतीचें, कोणा कडेन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आहा बिफोर 1991, कोणाचें वॉटर कनेक्शन आहा, कोणाचें बार लायसन आहा, कोणा कडेन ट्युरिझमाचें गेस्ट हावस लायसन्स आहा, NOC फॉर गेस्ट हावस आहा, कोणा कडेन एक्सायजाचें परमिशन आहा. तेचे भायर खूब जाणां कडेन आमच्या लोकला कडेन दुसरी परमिशनां ना. स्पीकर सर, हांवें कॉलिंग अटेन्शन कित्याक हाडलां? only for one reason, that all these people, all the government agencies suddenly have issued notices because somebody has gone in the High Court. Speaker sir, जेन्ना कोण एकटो मनीस हायकोर्टान वयता आनी सांगता की हे सगळे वस्तू इलिगल, हे सगळे वस्तू जे बांदल्या, हे सगळे जी घरां एक्सटेन्शन जाल्ली आहा, गेस्ट हावस बांदलेले आहा, रेस्टॉरंट्स बांदलेले आहा, हे सगळे इलिगल. कोणे तरी एक धाकटुलें शॉप बांदलें आनी तितून आतां सुपर मार्केट म्हणटा आमी ताका. आदी तें दुकान आसलें, आदी ते बुशारी माण आसलो, तेजे आयज सुपर मार्केट जाला. हे सगळे वस्तू इलिगल. जर आमचे लोकलांचे जेन्ना आमी म्हणटा डिपार्टमेंट म्हणटा इलिगल, तेन्ना सगळे जाण हें जाता, म्हणजे दे गेट एक्सायटेड, दे डोंट नो वेर टू गो, वेर टू रन, हूम टू गो टू. कित्याक GCZMA जेन्ना इश्यू करता डिमॉलिशन ऑर्डर, शो कॉज करता आनी डिमॉलिशन करता, दे हॅव टू रन टू NGT म्हणजे कितें? NGT म्हणजे तुजे कडेन मिनिमम 5 लाख आसपाक जाय पयलीं आदवोगादाक दिवपाक आनी स्टे हाडपाक. ते आमच्या लोकला कडेन ना. ते खातीर हांवें ह्या सभागृहान आयज हें कॉलिंग अटेन्शन हाडलां. आनी स्पीकर सर, जो आमकां रिप्लाय दिला स्पीकर सर, तो सगळे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स, हे रुल्स एंड रेग्युलेशनान आमचे गोंयकार फीट जायना. स्पीकर सर, त्या खातीर आमचो रिक्वेस्ट हा ऑनरेबल मिनिस्टराक की यू हॅव टू कन्सिडर, जेन्ना सुप्रीम कोर्ट कन्सिडर करता की उमके मनशाचें घर आहा आनी तेणें एक्सटेंड केला, देर इज अ प्रोविजन that these people can regularize their extended portion of the house. Ground plus one also is allowed. So why are we issuing continuously show cause notices and demolition orders to all these people just because High Court is sitting on your head? I know High Court is supreme, but finally your body is more supreme. GCZMA body is more supreme. The powers are vested to you by National Coastal Zone Management Authority. In तुमकां तो CRZ नोटिफिकेशन एमेंड करून सगळे दिल्ले आहा. 2011 आहा, 2019 आतां तूं हाडपाचो आहा. हांव इतलेंच मागता ह्या सभागृहा कडेन, सगळे मेंबर आहा हिंगा ऑफ दीस ऑगस्ट हाऊस, पीपल, नॉट ओनली, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट 5 and 10 people, I am talking about entire Jeet Arolkal's constituency, more than 300-400 families. I am talking about Sholim constituency, more than 500-600 families.
Kalangut constituency, Bab Kedarji constituency of that Coco Beach, everybody will be affected. If we all keep quiet today, South Goa, जे वेन्झीचे असो आणि कोणाचे असो, इवन आमचं डॉक्टर कालुसाचे असो, तुझी असो, सगळ्यांची, all these people are going to get affected. Our local people have to be protected. And all these provisions are there. We want to know which are the licenses you will accept, which are issued by the village panchayat and others, so that our people's houses can be regularized if they have extended more than what is there on the plinth. जे त्यांचे 1971 plinth, you all are asking on the survey plan. Survey plan is of 1971. Speaker sir, 1971 जेन्ना survey झाला 71, 72, 73, 74, तो सर्वे प्लॅनाचेर थोड्यांची घरां येवंक ना, बिकॉज सम पीपल हॅव बिल्ड इन 1980s, 85, 88, 90. हेंचें कितें? सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा सभागृहाक की सगळ्यांनी मेळोन एक रेजोल्युशन घेवचें आनी हें सेंटराक धाडचें, आनी जे कितें एक्टिविटी CRZ नोटिफिकेशनाचेर बरोवंक ना ती आमकां तेंच्यांनी दिवची. एक्टिविटी म्हणजे कितें? पार्ट कमर्शियल म्हणजे ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट ऑफ द कोस्ट जेन्ना आपल्या घरान रावता आनी घराच्या सायडीक धाकटुले ताणें गेस्ट हावस बांदला, तेका तो धंदो करूंक ताणें दिवचो, अशें ते नोटिफिकेशनान येवपाक जाय. हें आमी करून हाडपाक जाय. डबल इंजीन जेन्ना आमी म्हणटा सरकार हिंगाय आहा तिगाय आहा, तिगाय म्हणून आमचेच लोक आहा, आनी जी ऑथॉरिटी बसल्या ती लोकलांक त्रास करूंक बसोंक ना थिंगा. National Coastal Zone Management Authority is also sympathetic to the local Goans or local people staying in the coast. So they are also going to allow the businesses of the local people to continue. It need not be only fishing. Fishermanacho burgo fishingut korcho म्हणून हुंयसरूच बरोवंक ना. म्हाका दिसता we need to be more sympathetic. We need to be more positive towards the traditional inhabitants of the coast, and we need to give them justice. And to give them justice is to regularize their houses within the coastal regulation zone, within 200 meters and within 200 to 500 meters of the high tide line. जी कोणाची घरां आहा ती सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर. म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा ह्या सभागृहाक, सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर आनी ती घरां रेगुलरायज करा. आनी जे कितें इवन इफ सम पीपल अर्लियर आतां तुमी म्हणटा 33%, सम पीपल हॅव बिल्ड 40%. अर्लियर ते बांदला तेणी, आतां तेजेर स्लॅब घातला आसतलो. आतां स्लॅब घालता पळय तेन्ना परमिशन तेणी घेवंक ना, कित्याक दे आर स्टेईंग ऑन द कोस्ट. थोडे तेंचे देअर पेरंट्स डीड नॉट नो वॉट इज द प्रोसिजर, हाव टू गेट द पासिंग डन. नो, दॅट टायम देर वॉज नो CRZ ऑल्सो. 1991 नोटिफिकेशन येयला. कितलीशींच घरां अशी स्लॅबाची आदींच ना. आतां रिपेर केल्या तेणी, रिनोवेट केल्या, बरी केल्या. आतां ती बरी घरां कोण म्हणचो ना हे फिशरमॅनाचें घर म्हणून, पण ते एक्चुअली फिशरमॅनाचें घर. स्पीकर सर, this August House should understand, and especially the minister who is also staying on the coastal belt, he knows the problems of the coastal belt. Speaker sir, you also know the problems of the coastal belt. So we need to be very sympathetic and look towards positive thinking and see that all these houses get regularized. Thank you, Speaker. Sir. खूप जाण उलोवपाचें सांग, थोडे स्पेसिफीक जे की Speaker sir, I rise to support the calling attention and the issues raised by Michael Lobo. Speaker sir, एक खरी खबर आहा हातून. मायकलान तें घाला की सगळ्यांक नोटीसी आयले ते फिशरमॅन, ते कास्ट सर्टिफिकेटान फिशरमॅन OBC कम्युनिटीचे आहात. आतां तांणी बांदलें कितें? वॉट इज लिगल अँड वॉट इज नॉट एक्स्ट्रा लिगल, अँड वॉट इज द सोल्युशन टू दॅट? स्पीकर सर, मंत्र्यान जे रिप्लाय दिला तातूंत तो म्हणटा की माय गव्हर्मेंट इज सिम्पथेटीक टुवर्ड्स दीस ट्रेडिशनल कोस्टल कम्युनिटीज and hence it is endeavored to prepare a comprehensive plan in consultation with the stakeholder. So Speaker sir, I don't want to doubt the intention of the government. Government is very clear, they are coming on record saying we are going to do it in consultation with the stakeholder, which means that the government is also not aware what to do. And it is not his fault. It is not his fault because the laws don't allow you to do that. The point is, this whole issue has come up. Those people also met me in big numbers. Issue has come up because of the crab mentality of Goans. Let us face the situation first. Ye je harmal birmal je dalan, te is because
एकल्यान केस घाली ताणें काडून दुसऱ्यांचे लायले आनी सगळ्यांचे लायले. आतां सगळे काबार चल मोरया म्हूण सगळेच. हें जावन इफेक्ट कोणाक जाता? एक इट इज हीज पोर्टफोलियो बट इट एफेक्ट्स टुरिजम. And the way the people are going to do those surveys, police घालून, it looks like emergency is on. धरूंक आयल्या सगळ्या. आतां हें उडयता तुका भितर आनी ते येतात कोण? ते येतात सारके सुशेगाद. दे आर ऑल पार्टी गायज. They don't want police outside their room, 10-15 police coming there. So, it's creating a panic reaction. So, Speaker sir, म्हाका दिसता we have to think a little out of the box. Because the box will teach us only the law. And the law is not in our side. We're going by the circumstances. Opening it up and making a comprehensive new plan is the solution. But I don't know how far you will be able to accommodate and how many people you are going to accommodate. One is what Michael Lobo is suggesting is coastal homestays. तूं homestay म्हणटा पळय रोहन. आतां तो म्हणटा ते कितें coastal homestay. In other words, I was a fisherman. I built 2 rooms. I put up a restaurant. And I'm doing a homestay. I'm also staying there and I'm also making people stay there. So this is, you'll have to come around this by creating this concept of a coastal homestay. Speaker sir, एक अशें जाता की हांवें आयकलां आनी हाजेर दिसता की वी आर गोइंग टू मेक अ सर्वे म्हणटा तो. द सर्वे फॉर आयडेंटिफायींग द फिशरमॅन्स हावजीस. आतां हांवें आयकलां ही सर्वे करपाचें आहा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. आनी कशी करपाचें आहा ड्रोन. सो एक वयल्यान वतलें आनी ती सर्वे जातली. म्हाका समजना हें कितें तें. सो हू इज रनिंग युअर डिपार्टमेंट स्पीकर सर? एनवायरमेंट मिनिस्टर हॅज टू आन्सर मी वेदर पोल्युशन कंट्रोल इज अबव द CRZ ऑथॉरिटी. हें चल्लां कितें तुमचें? वयल्यान हें येवन काडटले कोण फिशरमॅन म्हणटा. ना स्पीकर सर, ही हॅज टू क्लॅरिफाय ऑन दीस. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कॅनॉट डू सच टायप ऑफ थिंग्स की ड्रोन सर्वे आमी करतले आनी कितले नुस्तेकार आहा ते आमकां कळटलें. ड्रोनाक स्वप्नां पडटलीं. तसले स्वप्नां पडपाचे ड्रोन बी मेळटा. रोहन वूड नो IT मिनिस्टर. हांवें तरी आयकूंक ना स्वप्नां पडपाचे ड्रोन आसता म्हणून. ते तुमी बी नवे काडटा जाल्यार पळोवया. स्पीकर सर, हे बोळान आनी खंयचो धंदो बी स्टार्ट करूं नाकात. हातून फक्त ते जे आमचे नुस्तेकार भाव आहात ज्यांनी डायवर्सिफाय केलां बिकॉज द गव्हर्मेंट हॅज मिसलेड देम दॅट यू ऑल डायवर्सिफाय. नुस्तेंच करनाका, हॉटेलां करा. हें सरकारानूच सांगिल्लें तांकां. तांची शेक सक्सेसफूल जाली म्हणून गोंयांत टुरिजम सेट जावपाक लागलें. म्हणून आमी रोहन कवट्याचें ते आयडियल शेकाक ओपोज करताले. कित्याक तूं तांकां आयडियल कितें सांगनाका, तांणी पयलीं केलां म्हणून. दॅट वॉज द आर्ग्युमेंट देन. बट द प्रेझेंट आर्ग्युमेंट स्पीकर सर is that we have to look at it holistically. Minister is aware, but in the bargain don't start a new business of drone surveys and somebody else only doing something else. हे अशें जावंक जायना. तांचे पयलें हीत आमी चिंतूंक जाय आनी ज्युडिशरी कडेन अप्रोच जावंक जाय की बाबा यू ऑल आर ऑल्सो गोवन्स. यू ऑल कॅनॉट डिस्ट्रॉय अस. This has to be the larger view. Speaker sir, I'm here to support the calling attention moved by Shri Michael Lobo. Sir, आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सी अराउंड 500 लोकांचे वयर लोकांक आमच्या सगळे रेजिडेन्शियल लोकांक नोटिश्यो येयल्या सर. अँड इन कंटिन्युएशन विथ वॉट बाब विजय सरदेसाय हॅज सेड, सर्वे ड्रोनार जावंक फावना सर. सर्वे हॅज टू बी प्रॉपर ऑन सायट येवन तेंचे कितें डॉक्युमेंट्स आहा that has to be taken into account. They are all panicking right now. There is all panic situation in my constituency as far as Anjuna Kaiswa Vagotar area is concerned. So what documents exactly you are going to take to please give a sympathetic ear to them. You know, they are locals. आमी परते सांगतात आमी कोण outsiders येवन हांगा रेस्टॉरंटां घालून बिचार पावल्या तेंचे उलोवपाक येवंक ना. वी आर कम हियर टू रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर अँड द CM की आमच्या ह्या गोंयकारांक तुमी सिंपथेटीक इयर दिवचे आनी कसले डॉक्युमेंट्स तेंचे कडेन हावस टॅक्स रिसीट आहा, तेंचे कडेन 1991 पयलींचे वॉटर कनेक्शन्स आहा, इलेक्ट्रीक कनेक्शन्स आहा. सो प्लीज गिव अ सिंपथेटीक इयर अँड बिकॉज द हायकोर्ट इज रायट देर. And they don't know where to run. So my only request with folded hand is to please do whatever you could do best for a Goan. Thank you, sir. Shri NZ Vegas.
rise in support of the calling attention tabled by Sri Michael Lobo. Speaker sir, I come from the coastal belt and good 23-25% of the coastal area is covered by my constituency. Right from Mobor till Kolwa, and the belt are Mugele speaker sir. And we are inherited with these coastal fishermen villages. आमगे कोलवा फिशरमॅन विलेज आहा, मोबरार गोर आहाय, करमोण गोर आहाय, केड्स गोर आहाय, मागीर तुगेले फातराडे गोर आहाय, पाणाले गोर आहाय. सो स्पीकर सर, इम्पॉर्टंट इज पॉइंट ऑफ ऑर्डर CRZ. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर, आमकां दिसलें एक दोनांक सोंपतलें म्हणून. बऱ्याच जाणांची शुगर सकयल देवंक लागल्या. एक तर तुमी अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन सारके परत 2:30 चालू करा. ओके, नाल्यार जातलें कितें? सगळे जाण सिनियर मेंबर जेवणाक कोणाकूच वचूंक मेळना. नाल्यार अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन तरी सारके वेळ. हय, 2:30 परत येवं अर्द्या वरानूच. आनी परत 2:30 ते मागीर जाय जाल्यार 3:30 पर्यंत जाता जाल्यार जावं. आनी कितें करता? 15 minutes extend करून कावा करून 15 मिनटां सोंपयता जालें. सगळ्यांनी सांगचें हांव रेडी आहा. बिल मागीर हाफ एन आवर ब्रेक घेवप बरो. चल तर स्थगीत कर. 2:30 आफे परत. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता.
you.